हालेलुया. हालेलुया. अर्गान तुका जेजू. अर्गा तुका जेजू. हालेलुया. हालेलुया. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज हांव देता आनी माये मोगाचो येवकार दिता ह्या सांजेच्या रात जागरणाक. देवाक तुमी आर्गां दिवूंक आयल्यात आनी नव्या वर्सान देव तुमची चिंतलोली कामां शार्ती पावयतलो. जितली आमी देवाक चिटकून रावता आनी मागणे करतात तितली आमी देवाचो मोग अनुभवता. ह्या नव्या वर्सा पासत देवाक आर्गां दिवुया. बोरवोशाची किरणां फांकल्यात आख्या मनशाकुलाक देवानी सोरवोंडार जल्मला. हे नवे वर्स आमकां फावो केल्ल्या पासत देवाक आर्गां दिवुया आनी तशेंच हे रात जागरणाक भाग घेतेल्यांक आमच्या शालोम कुरपा टिमीच्या वांगड्यांक गायन मंडळाक देवाचें उतर पोरगोटल्यांक आमच्या फादरांक सिस्टरींक ब्रादराक आनी तुमा सोमेस्तांक त्याच पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हूण मागता. आतां आमचो भाव रॉकी दा सिल्वा प्रेज एंड वर्शीप करूंक हे रात जागरणाक सुरवात करतलो. भाव रॉकी शालोम कुरपा टिमीचो वांगडी देवाच्या वावरांत तो उमेदीन मिसळ जाता. देवाचें उतर पोरगोटपाचें हो एक ताचे भितरलो खाशेलो गूण आमकां दिसून येता. ह्या ताच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवंक एक ताळयांची भेट देवाक भेटोवया. येवकार तुका भाव रॉकी ह्या प्रेज एंड वर्शिपांत. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 देव आपयता, जेजू आपयता, खूंय आपयता हो प्रश्न म्हाका पडलो. म्हजे फाटल्यान ये. जशें जेजून सिसांक म्हणलें येयात आनी पळयात, कित्याक सिसांनी जेजूक प्रश्न केल्लो तूं खूंय रावताय तेन्ना जेजून सिसांक जबाब दिलो यात आनी पळयात. सो ह्या देव मंदिरान ही पवित्र रात जागरण आमी सारूंक ह्या वेळार हे पेपे सुकोर सायबिणीच्या कोपेलान हाजीर आसा. तुमकां देवान आपोवन हाडल्यान हांव म्हजे अस्तोंगी हांगासर पावूंक ना, पूण देवानूच म्हाका आपोवन हाडला. कित्याक अशें जुवाचें शुवर्तमान 6:40 वळीन आमकां सांगता. देवा बापान आपयल्या बगर कोणाच्यान देवाशी पावूंक जायना. देखून आयज आमकां जेजू आपयता कितें करूंक, मोग करूंक. जेजूचो मोग आमी अणभवूंक, ताच्या मोगांतल्यान आमचें जिवीत सारूंक. आनी जो जेजून आमकां मोग दाखयला तो मोग आमी एकामेका भाव भयणां सांगाताक सारूंक. हो मोग आमी सारता आसतना जायती भावा भयणांचो मोग आमी दिवंक विसरता आनी चुकता. पूण जेजू म्हणटा, कित्याक जेजून आमचे पासत संवसाराचो इतलो मोग केलो, तेणें आपलेच समर्पण केलें. अशें जुवाचें शुवर्तमान 3:20 वळीन म्हणटा. देखून आमी हे वेळार जेजू आपयता आनी आपलो मोग तो दाखयता ह्या गितांतल्यान ताका सांगुया.
म्हाका आपयता सगळी जेजू म्हाका आपयता आपलो मोग तो दाखयता जेजू म्हाका आपयता सगळी आदानी पडले दुखाते मेळटले दारार ताच्या मारल्यार दार उगडटले आदानी पडले दुखाते मेळटले दारार ताच्या मारल्यार दार उगडटले जेजू म्हाका हसयता आपलो मोग तो दाखयता जेजू म्हाका हसयता सगळी जेजू म्हाका हसयता आपलो मोग तो दाखयता जेजू म्हाका हसयता सगळी आदानी पडले दुखाते मेळटले दारार ताच्या मारल्यार दार उगडटले आदानी पडले दुखाते मेळटले दारार ताच्या मारल्यार दार उगडटले जेजू म्हाका नाचयता आपलो मोग तो दाखयता जेजू म्हाका नाचयता सगळी जेजू म्हाका नाचयता आपलो मोग तो दाखयता जेजू म्हाका नाचयता सगळी आदानी पडले दुखाते मेळटले दारार ताच्या मारल्यार दार उगडटले आदानी पडले दुखाते मेळटले दारार ताच्या मारल्यार दार उगडटले जेजू म्हाका चलयता आपलो मोग तो दाखयता जेजू म्हाका चलयता सगळी जेजू म्हाका चलयता ताचो मोग तो दाखयता जेजू म्हाका चलयता सगळी आदानी पडले दुखाते मेळटले दारार ताच्या मारल्यार दार उगडटले आदानी पडले दुखाते मेळटले दारार ताच्या मारल्यार दार उगडटले ला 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 ला
Hallelujah. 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 Harga Yesus. Harga Harga Yesus. Yesus. Harga Mohima Yesus. Yesus. Mohima Hallelujah. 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 केरीत भाशेन आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आनी पवित्र आत्मो तर आमचे सवे ना जाल्यार आमी वचकोत जशें जेवूं ना जाल्यार आमी कुडीन वचकोत जाता तेच भाशेन पवित्र आत्मो आमचे सवे जिवाळ ना जाल्यार आमी आत्म्यान मरता तर आमी आत्म्यान जिवाळ आनी सुळसुळीत दवरूंक बापाचो आदार मागुया ताचे सवे केरीत भाशेन बाप पूत पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाक दिनवासुया आनी पवित्र आत्मो देवून यो म्हूण मागुया कित्याक जेजून सवे सिसांनी आपल्या गुरू सवे मागले आनी तो पवित्र आत्मो आंकवार मारी सांगाताक मागणे कोत्ता आसतना वा उज्याच्या रुपान जिब्यो कश्यो ह्या पवित्र आत्म्याचे उज्याच्यो जिब्याच्या रुपान देवल्यो आनी मागणे जावन आसा गरजेचें देखून येवन आमचेर देव म्हूण आनी हो पवित्र आत्मो तुमकां दितलो शेराती कसो तुमचे सोबे येतलो अशें जुवांच्या शुभ वर्तमानान 14व्या वेस्वरान 26वे वळीन आमकां सांगता शेराती तुजे सोबे येतलो आनी तो पवित्र आत्मो तुमकां सगलें शिकयतलो हांवें तुमकां सांगलां तें सगलें मनान हाडटलो आनी हेच मनान जेजू आमच्या हाडून आमकां गितांतल्यान पवित्र आत्म्याचें बळ मागून हेंच गीत तुजो आत्मो येवूं ह्या गितांतल्यान जेजूक आमी मागुया.
Let your spirit come. Fall upon me now. Fall upon me now. Let the rain fall down. Let the rain fall down. Pour upon my soul. Pour upon my soul. Come and wash me now. Come and wash me now. And make me whole. Come and make me whole. होय दुनिया किरीत भाशेन हे वेळार पवित्र आत्मो दिवंक आमचे तुजे लागीं आमी मागला आनी ह्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर म्हूण आमी प्रार्थना गितांतल्यान जो मनीस गायता भाव उबोयण ती 2 फावटी मागणें करता मागात आनी तुमी घेतलेत माथ्यूवाच्या शुवर्तमानान 7व्या अवेस्वरान 71 पवित्र पुस्तकान आमकां कळीत केला आनी आमी स्वत मानतात ती सुभागी आतां आमी ताच्या नांवाक वाखाणणी करुया तो दोनी आमचो देव आमचो सुरवंडार 2022 वर्सान आमी सगळीं खुशाल आसल्या पूण देवाक आर्गां दिवंक जायते पावटी विसरल्या आनी फाटीं उरल्या सगल्यांक आमची जिवी दवरल्यान आयज खेरेत भाशेन 9व्या वर्सान 2023 वर्सान दोनी ह्या देवान बाप पूत पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवान आमकां नवें जिवीत दिलां 9व्या वर्सान नवें जिवीत जिवोवंक आमकां हांगासर ह्या पवित्र जाग्यार हाडल्यात ताका दिनवासुया ताची स्तुती करुया ताच्या मानाक ताच्या नांवाक गितां स्तोत्रां गावून ताका वाखाणुया आनी हेंच गीत गावून तुज्या नांवाक वाखाणटा आमी ताची किर्ती गाजोवया
सोम्या हात मारूया गीत गायता दोल्या तुझे नाव ओढे आम्ही खरेच गीत गायचे तुझ्या नावा गीत गायता सोम्या नावा गीत गायता दोल्या तुझे नाव ओढे आम्ही खरेच गीत गायचे हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया harga Yesu harga Yesu wakani Yesu wakani Yesu sogli lam wakani देवा harga देऊन करूया हालेलुया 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 यीशु ला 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 Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 देव बरें करूं बावरोकी तुवें आमकां ह्या मागण्यांत अदीक हुर्बेन भाग घेवंक आमची हुर्बा वाडयली देखून देवान तुज्या आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता हांव आमचो आत्मीक गुरू फादर नातालिनो फेर्नांदीस हाणें आमकां आत्मीक वाटेन वाडूंक जायतो आदार दिला आनी दीत आसा ह्या ताच्या वर्त्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया आनी ह्या ताच्या बऱ्या वावराचेर देवान आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता हांव आयज तो आमकां जें आमी जेवतांव खातांव आनी पियेतांव ताचे वरवीं देवाक मोहिमा दिवया हो विशय मनान दवरून देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक आदार करतलो तर ह्या ताच्या बऱ्या वावरा खातीर एक ताळयांची भेट आमी देवाक भेटोवया आनी फादराक आमचे मोदें येवकार दिवया बाबडीनो देव बरें करूं तुमचे ताळयो सर्गार पावूं आनी सगळ्यांची तुमचेर जायतो आशिर्वाद पडूं वावर ह्या गांवान फुडें वता आसतना दर दिसाक जायत्या आव्हानाक फुडो करता हांव तुरे आसतना हो वावर देवाचो वावर देव फुडें वता म्हूण देवाक सगळी महिमा आर्गां वाखाणयता हांव हे वेळार तुमचे लागीं मागता हांव सगळें उबें रावंक आंकवार मारेक नमान करून सगळीं हे वेळार नमान मारे म्हणुया नमान मारे कुरपेन बोलुले सरिस्वो शिरेंसा वस्त्रे मदें तुसदो Ansudoisa pucisu Bagin mai Devachea mai Ma bapengati vinadikor Atamcha mannecha velar Amen Mahima bapak आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन प्रेज द लॉर्ड सगळी बसूया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बाबडीनो आयचो विशय एक डिफरंट विशय असो हांवें घेतला एक जायत जाणां सांगतात फादर तेवढ्यो वस्तू आमचो लोक नको म्हणटरी कांय वस्तू आमचो लोक नको हे खातीर
आनी म्हज्या मनान एकूच आयलें तें म्हणल्यार बूक ऑफ होजियास chapter 4 verse 6 हांगासर अशें मेळटा माय पीपल आर डिस्ट्रॉय बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ नॉलेज. म्हजी पोरजीची वाट लागल्या की तांकां कितें ना वळख ना देखून म्हजी पोरजीची वाट लागल्या. म्हणटरी जाय जाणांचें मन जालें फादर ह्या विशयाची मातशें उलय. आनी आयचो विशय आमचे मदीं आसा. कोण वाचता म्हणटूच तुमी जेवतात वो पियेतात ते सगळे देवाक महिमा दिवचे खातीर करात. म्हणटरी कितें आमी जेवता खाता पियेता तें सगळें कितें जाय देवाक महिमा दिवंक जाय. आनी आमी तर ती देवाक महिमा दिना जाल्यार तें आमकां बऱ्याक व्हडल्यान देवाक महिमा दिवंक जाय तेन्ना आमकां तें बऱ्याक पडटा. त्यो जायत्यो वस्तू आहात, नॉट ओन्ली 1 or 2, जायत्यो वस्तू आहात. तातूंतले आमी एकूच वस्त आयज नियाळटले. दिस टॉपीक इज वास्ट, पूण एकूच टॉपीक आमी नियाळटले कितें आमी पियेता ताचे विशीं. म्हणटकीर पयलो विशय आसा थंयसर. कोण वाचता? व्हडल्यान वाचात इन इंग्लीश भाशेन. सॉफ्ट ड्रिंक इज अ सॉफ्ट किलो. फास्ट किलो न्हू तो. सॉफ्ट ड्रिंक म्हणटे रोखडेच मारना. वीक कितें करता रोखडेच मारता. पूण हे सॉफ्ट ड्रिंक म्हणटा तें रोखडेच मारना. सॉफ्ट किलो सवकास मनशाक मान उडयता. ताका लागून विशय कितें आमचो आनी पावटी सॉफ्ट ड्रिंक इज अ सॉफ्ट किलो म्हणजे सवका मारपी. नेक्स्ट लेट अस सी वॉट इज द डेफिनेशन. वाचतात व्हडल्यान वाचतात भुरगे. carbohydrate, sweeter, unnatural or artificial flavoring. Okay, we'll मुखार या. म्हणून हांगासर देवाचें उतर सांगता. बूक ऑफ Psalm 23 verse 2 and 3. कितें कर? सॉफ्ट ड्रिंक बरें पी. कितें सांगता वाचत. पूण शीतळ उदक आमकां कितें दिता? नव्यान घोटाय दिता, नव्यान जीव दिता. मागीर आतां सॉफ्ट ड्रिंक म्हणटा कितें दिता तें हाचेर मातशें नियाळ करतलें हांव. जाय ते वरायटी ऑफ सॉफ्ट ड्रिंक. पयलें कितें मेळ्ळां? कोक. मागीर व्हडल्यान मागीर पेप्सी मेळ्ळ्या. नेक्स्ट मागीर ओके सगळीं मेळ्ळ्यान. ही सगळीं मेळ्ळ्या आसतना देवाचें उतर कितें सांगता? बूक ऑफ Proverbs chapter 5 verse 15. तुजे बांयचें उदक पिये. बांयचें कितें पी? उदक पी. देखून एक घरांनी आदीं कितें आसताली? बांय. आनी बांय आदल्या काळार चड गरजेची. कितें पिवपाक? उदक पिवपाक. नितळ उदक फक्त तुजे झरीचें. ड्रिंक क्लीन वॉटर. बांयचें नितळ उदक पी. नेक्स्ट मागीर हें उदक आनी सॉफ्ट ड्रिंक डज इट रियली सॅटिस्फाय आवर नीड? सॉफ्ट ड्रिंक म्हणटे खरी आमची तान भागयता. खरेंच तें आमकां बऱ्याक पडटा. भुरगीं पळयात तो कितें करूंक तो मनीस कितें करता आतां? चिंता. तशें तुमी मातशें गो चिंतचें. नेक्स्ट थोडे म्हणटले येस. थोडे कितें म्हणटात? नो. येस आनीक नो. लेट अस सी फायनली येस ओ नो. वाय येस आनी वाय इट इज नो मातशें गो चिंतपाक. नेक्स्ट आतां वाय इट इज हार्मफूल
or why it is cannot substitute water suitable for drinking? Soft drink आणि उदक हे कित्याक बरें आनी कित्याक वायट? नेक्स्ट कितें आसता सॉफ्ट ड्रिंकान? पळया कितें येता तें कोण वाचता? व्हडल्यान गे aspartame. It is 200 times sweeter than sugar. जाय जाणां म्हणटलीं तें गोड लागता, तितून कितें घालता म्हणू? कितें घालता म्हणू? साखरे आमी चाय कितें घालता? बॉर्नविटा कितें घालता? दुदाक कितें घालता? हेतून साखर घायनात, हे कॅमिकल घालतात आनी हें हूंय 200 टायम्स स्वीटर दॅन शुगर. म्हळ्यार आमगे एक कुलेर एक ड्रॉप घायल्यार पुरो, थोडें घायल्यार पुरो, थोडें. आनी तेतून हें कॅमिकल आसता. नेक्स्ट हे कित्याक आमकां बऱ्याक पडटा वायटाक पडटा? वायट सायड इफेक्ट कितें कितें? फर्स्ट सायड इफेक्ट मायग्रेन जाता, मागीर लॉस ऑफ मेमरी गेली. कितें घेतलें तुवें? एस्पार्टेन घेतलें, तेका लॉस ऑफ मेमरी. दुसरें तुवें कितें येता? इमोशनल डिसऑर्डर. कोणें इल्लें कितें म्हणल्यार पडलो तूं खाला, इमोशनल डिसऑर्डर. आनी मागीर बरें दिसती पडना, कळ्ळें? मागीर थोडे पाटी हूंय काना कडेन कितें जाता? कू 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 कोण आवाज करता? सॉफ्ट ड्रिंक. ओके नेक्स्ट. आनीक काळीज कितें जाता? डपर डपर. ओके गप्पा गप्पा डपर डपर काळजा कडेन येता बिकॉज ऑफ दीस कॅमिकल. आनीक आनी श्वास घेवपाक कितें जाता? ओके नेक्स्ट. एक सारें दुसरें आनी एक कॅमिकल आहा साखरीन म्हूण. इट्स 300 टायम्स स्वीटर दॅन अ शुगर. नेक्स्ट हाजे सायड इफेक्ट कितें? इट लीड्स टू ब्लड कॅन्सर. हे खातीर इट्स बॅन इन कॅनडा, न्यूझीलँड एंड युरोपियन नेशन. हे नेशनांनी हे सॉफ्ट ड्रिंक म्हणटा कितें केलो कडेन आहा तूं? बॅन केलो कडेन आहाय, कित्याक ती दुयेंसां हाडटा देखून. खंयचे कंट्रीनी आहात? कॅनडा, न्यूझीलँड एंड युरोपियन नेशन. Then we have third chemical, sodium benzoate, used as a preservative in soft drink. There's a side effect पळयात. It could lead to cancer. कांकराचें दुयेंसां येता. नेक्स्ट हायपर एक्टिविटी. ती भुरगीं बी सारके रेस्टलेस. ती रोखडेंच कितें म्हणलें तेंचें हायपर खंय पावलें नको, वयर चडलीं. मागीर आनी ऑल द एलर्जीज. नेक्स्ट आनी एक कॅमिकल उजार करता तें कितें? सल्फर. लीड एज अ प्रिजर्वेटिव्ह म्हूण घालता हांव. कित्याक तें कितें मेळटा तेतून? इट कॅन कॉज अस्मा जाता, उबूश येता. नेक्स्ट ड्रायनेस, इंचिंग, स्वेलिंग. नेक्स्ट आतां हांगासर देवाचें उतर कितें म्हणटा? बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 25 वर्स 21 कितें म्हणटा? तुजो दुस्मान भुकेला जाल्यार ताका जेवंक दी, तानेला जाल्यार ताका उदक पिवंक दी. वन्स अगेन सगळीं बरोबर. तुजो दुस्मान भुकेला जाल्यार ताका जेवंक दी, तानेला जाल्यार ताका उदक पिवंक दी. दुस्मानाक लेकून कितें दिनाका? दुस्मानाक लेकून सॉफ्ट ड्रिंक कितें दी? उदक दी. दुस्मानाक लेकून ताका जियेतलो जालें. नेक्स्ट
वाव, दिस एनर्जी दिता म्हणटा आमी. एनर्जी ड्रिंक, स्ट्रिंग एनर्जी ड्रिंक. हितून कितें आसता? इट हॅज हाय कॉफीन. कॉफीन म्हणटा ड्रग्स चड आहा. आनी हो ड्रग्स कितें करता भुरग्यांक आनी पियेतल्यांक? फर्स्ट इन्क्रीज हार्ट रेट. काळीज भितरल्यान सोका वचपाचें आनी कितें जालें? फास्ट गेलें आनी फास्ट न्हिदपाचें. नेक्स्ट. मागीर सेकंड वन, इन्सोमनिया म्हळ्यार तुका झेम पडना. झेम पडना. रातभर म्हयनोभर कितें रावपाचें? जागेंच रावपाचें. नेक्स्ट. आनी डिहायड्रेशन, भितरलें उदक थोडें जाता. नेक्स्ट. रेस्टलेसनेस, ते सुपान दवरना, उर्लीन दवरना, सगळें रेस्टलेसनेस येता बिकॉज ऑफ दीस ड्रिंक. आतां हांगासर देवाचें उतर कितें म्हणटा तें पळयात. कोण वाच, सगळीं वाचत बरोबर. उदक आदीं कितें मेळटालें? कितें मेळटालें? आमी झरीचें उदक पियेताले. बांयचें उदक पियेताले. कित्याक उदक एक देवाचें फुकट फुकट देणें. आनी करी भशेन ह्या उदका खातीर एक व्हडल्यान ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटोवया. व्हडल्यान, कित्याक हें उदक देवाचें फुकट देणें. नेक्स्ट. इल इफेक्ट ऑफ कन्ज्युमींग सॉफ्ट ड्रिंक. आनी कितें घडटा? रिस्क ऑफ डायबिटीज. इंडिया इज द हायेस्ट डायबिटीज. आनी अशें सांगतात ते, अशें सांगतात फुडाराक खंय सगळीं फामील एकठांय जेवता तशें सगळ्या फामिलीन भुरग्यांनी तशें तरणाट्यांनी पयलें कितें घेवंक जाय? इन्सुलीन. जेवचे पयलें सगळ्यांनी कितें घेवचें पडटलें? इन्सुलीन. जाणाय? आं, जाय जाणां खबर आहात. दुसरें, हे सगळे डायबिटीचे टॅबलेटी पयलीं घे आनी मागीर कितें कर? सगळीं आतां कडेन मामी घेता आसतली, डॅडी घेता आसतलो, शेमाय घेता आसतली. पूण फुडाराक अशी परिस्थिती येतली सगळ्यांनी पयलीं इन्सुलीन घेवपाचें, नाल्यार जेवण जेवण ना. अशी परिस्थिती भारत देशाचेर आनी आमच्या गोंयांत येवची आसा. इन्क्रीज रिस्क ऑफ डायबिटीज. वाय दिस इन्क्रीज रिस्क ऑफ डायबिटीज? कित्याक हे डायबिटीज वाडटा? नेक्स्ट. नेक्स्ट. इज हार्म्स ऑफ पॅनक्रिया. आमच्या हातकुडे आहा न्हू, तांकां तें सॉफ्ट ड्रिंक आहा तें काबार करता. समजलें? आनी ते पॅनक्रियास, हे पॅनक्रियास पिड्यार करता आनी ताका लागून मागीर ती डायबिटीज जावं येता. नेक्स्ट. मागीर तेजे आनी एक इफेक्ट कितें? जिमा वच, खंय वच, पोट भितरी भितरी वचना. मागीर आनी कितें घडटा? तुज्या हार्टीचो कोणो, हाडां बी कितें जातात? मूव जातात. नेक्स्ट. मागीर दांत बी कितें जाले? पयलें गेले. आनी मागीर तुजी किडनी बी कितें जाल्यो? पिड्यार जाल्यो. किडनी बी पिड्यार जाल्यो. नेक्स्ट. आनी मागीर घर बांदपाक हातोर बी मेळटात. घर बांदपाक म्हळ्यार बरें जालें म्हणचे थोड्यान. किडनी बी सगळें कितें जालें? हे किडनी स्टोन प्रॉब्लेम. सगळे हातोर तयार जाले आनी हार्ट बर्न, बगोर बगोर काळजा कडेन दूख येता. नेक्स्ट. मागीर सिरोसीस, लिवर, हार्ट, मागीर पोटान सगळें दुखता. नेक्स्ट. मागीर लॉस ऑफ कॅल्शियम, पोटॅशियम, हाडां सगळीं मोव जातात. आनी जायते बावडी भुरगीं बी जावपाक, इनफर्टिलिटी, हे सॉफ्ट ड्रिंकाचो इफेक्ट भुरगीं बी जावपाक हेजेर एका दुरुपेग जावन कितें भाशेन भुरगीं बी जावपाक शकनात. नेक्स्ट. आतां कितें करपाचें फादर? कितें म्हूण पिवपाचें? तूं म्हळें एनर्जी ड्रिंक नाका, सगळें नाका, आमी आतां करपाक कितें? ओके. वॉट इज द सबस्टिट्यूट फॉर सॉफ्ट ड्रिंक? सोका मरोंक नाका जाल्यार कितें करपाचें? या
कितें पिवंक जाय? वॉटर. वाव. कोकोनट वॉटर, कोकम म्हळ्यार जाणाय तुमी? आं? ओके, नेक्स्ट. दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकान बरी एक घडणी मेळटा. Daniel chapter 1 verse 12 and 17 हांगासर दोन विशय घालता. दानियेलान आनी ताचे सांगात्यांनी राजा कडेन मागलें, आमकां तुजें जेवण नाका, पूण आमकां फक्त उदक आनी भाजी पालो दी. आनी 10 दिसां उपरांत तांकां पयस जाल्यार हे उदक आनी भाजी पालो खावपी अदीक जाणवायेन आनी अदीक मजबूत जाले. जे सोरो पियेताले, कोणी सॉफ्ट ड्रिंक पियेताले आसतले, मांस खाताले, ते उसकूत जाले. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पण कोण वाचतात? सगळीं बरोबर वाचतात. 10 दीस तुज्या सेवकांची परीक्षा कर आनी ह्या 10 दिसांक आमकां फक्त तरकारी खावंक आनी उदक पिवंक दी. सगळे तरेचे साहित्य आनी विधवेन ह्या 4 तरणाट्यांक देवान जाणवाय हिकमत दिली. म्हणटरी हांव बरें सॉफ्ट ड्रिंक पिलो जाल्यार हांव बरो व्हडलो जातलो ना. जायतीं भुरगीं भाजी खायनात. प्लीज ईट वेजिटेबल and drink water. Why have to drink? Next. कित्याक उदक पिवचें? ओके, कोण वाचता? Our body constitutes of about 60 to 70% of water. आमची कूड पळय आहा तेतून सुमार 60 ते 70% कितें आसा? उदक आसा. आनी तुगे समोर 60 किलो तुका तर वेट आहा जाल्यार 40 किलो वेट कोणाचो? उदकाचो. कितलें उदक जाय? नेक्स्ट. आनी उदक कित्याक जाय? हे खूंय आमचे सगळे कुडीच्या भागांनी हें उदक पळय आसा ती गोडसाण न्यूट्रिशन पावयता. नेक्स्ट. कितें करता? जिरण बरें जावपाक उदक आदार दिता. नेक्स्ट. ब्लड सर्क्युलेशन उदक बरें खेळटा. नेक्स्ट. आनीक कुडीचो जोर आयलो कितें करता आमी? जोर येयलो कितें करतात? फर्स्ट एड उदक घालतात आनी उदक पिवूं दी. टेम्परेचर नॉर्मल जाता, नाल्यार कोरपोन मरतलो तूं. टेम्परेचर बॉडी टेम्परेचर पळय आहा तो मेंटेन करता. नेक्स्ट. It's help to secrete different fluid to different parts of a body. जायते ऑर्गन आहात. गाडयेची रोदां कितें करूं जाय? तें कितें करपाचें? सर्विसींग करूं जाय. हें सगळें सर्विसींग करपाचें कुडीच्या भागांक कोण करता? उदक करता. नेक्स्ट. आनी तुजे कुडीन आसलें सगळें नाका जाल्लो वेस्ट जाणा तुमी? भितर जायतो वेस्ट आहा. नंबर 1 and 2. नंबर 1 and 2 पळय हो वेस्ट पळय आहा तें उदक व्हरून भायर उडयता. आनी 1 and 2 पळय वेस्ट आहा तें उदक तर पियेना, तुजे भितर फातर जावन पोट फुगोवन तूं मरतलो. युरिया आमचे भितर सारें आहा जाणा तुमी? युरिया हें सारें तें उदक पळय आहा हें सारें कितें करता? मुतांतल्यान भायर उडयता. ना जाल्यार भितर सारें आनी साऱ्याचें मागीर फातर आनी हिंगा मागीर काबार तूं. नेक्स्ट. कितें म्हणलां हांगासर? इट हेल्प्स टू रिमूव आवर बॉडी वेस्ट टू लंग्स इन अ फॉर्म ऑफ वॉटर वेपर. आमी उलयता आसतना वाफ भायर येता लंग्सांतली बी. नेक्स्ट. इट हेल्प स्कीन रेस्पिरेशन स्वेट. कातींतल्यान कितें वयता? उदक भायर वयता. उदक न्हू तें वेस्ट वेता तो आनी तें वचपाक कातीक आनीक उदक जाय. नेक्स्ट. पण 2 दिसाक कितलें उदक पिवपाक जाय? 3.8 लिटर. मिनिमम 3 लिटर उदक पिवपाकूच जाय. केन्ना? दिसाक? होल दिसाक म्हूण 3 लिटर. नेक्स्ट.
म्हणटरी हांगासर कोण वाचता हे सायडीक कळ्ळें? Choose what your body requires, but not your wants. तुजे कुडीक तुका जेवपाक जाय जाल्यार तुजे कुडीक कितें गरजेचें तें सोदून काड. ना म्हाका हें लायक जाता, म्हाका तें लायक जाता, तुका लायक जावपा आमी जेवना. आमी जेवता जेवपा खातीर, जेवले म्हणपाक म्हण न्हय. म्हणटरी कितें तुका जाय तें वेचून काड. कुडीक कितें जाय तें वेचून काड. तुका कितें जाय तें न्हू. आनी चड शेवटी देव बरें करूं. देव बरें करूं तुका फादर. आनी अशेंच देवाचें उतर आमकां परगटचें म्हूण आमचें आवडे. आतां आमकां देवाची ओदीक तुस्त आनी वाखाणी गायनांतल्यान करूंक आदार दितेली सिस्टर मारिया फेर्नांडीस. सिस्टर मारिया पिलार सिस्टर्स ऑफ मिशनराची आनी आमच्या कपेलाची वांगडी. कपेलाच्या वावराक ती आपलो जायतो आदार आनी सहकार दिता. जावं दोतोन शिकोवन मिसाची मांडावळ करून आनी आदी. तर ह्या सिस्टरी पासत एक ताळयांची भेट देवाक भेटोवया. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 सगळ्यांक तुमकां देव कृपेन आनी पवित्रतायेन भरलेली सांज आवडटा. सगळीं बरीं आसान? खुशाल आसान? तर आमी एक देवाक व्हडल्यान ताळयांची भेट दिवया कित्याक आमकां खुशाल दवरल्या खातीर. ह्या नव्या वर्साक पयलेच फावट आमकां एक कुटुंब कशी देवान ह्या पवित्र जाग्यार आयज ह्या सांजेच्या वेळार एकठांय केल्यात. भाग्योंत पावलो कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीन 5व्या वरान 17वे वळींत अशें सांगता. म्हणटच कोणूय क्रिस्ताचे एकवटान आसात तर ती एक नवी रचना. पोन्ने तें गेलें, आतां सगळेंच नवें. तर आमकां नवी मनशां जावपाची खुशी आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. स्तोत्र 9:9 अशें म्हणटा. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार. तो आमचो बापूय तोच सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आम्हा सोमेस्तांक तो घेवूंक रावता. ताचे दारवटे काडून येयात. ताच्या मंदिरान भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात. सगळीं बरोबर गितां गायनां गायात. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मातेवाच्या शुभ वर्तमान 5 वळी 14 ते 16 उजवाडाची खबर करता. जेजू म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड. उजवाड कितें करता? कितें करता उजवाड? काळोख नपयत करता. कितें करता? काळोख नपयत करता. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 1 वळ 5 अशें सांगता. उजवाड काळोखान परजळटा. तर ह्या वेळार आमी सगळीं ताच्या उजवाडान चलुया. आमी गीत गायतल्या. चल चल ताच्या उजवाडान. Chol, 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 tacha utsvada.
पासून देवा कारगां दिवया आणि चलया ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चलया ताच्या उजवाडा आमच्या बाबाया पासून देवा कारगां दिवया आमच्या आवया पासून देवा कारगां दिवया आमच्या भुरग्यां पासून देवा कारगां दिवया आणि चलया ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चलया ताच्या उजवाडा आमच्या तरणाट्यां पासून देवा कारगां दिवया आमच्या बाबाया पासून देवा कारगां दिवया आमच्या भुरग्यां पासून देवा कारगां दिवया आणि चलया ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चलया ताच्या उजवाडा आमच्या गांवचे पासून देवा कारगां दिवया गोंयच्या शारा पासून देवा कारगां दिवया भारत देशा पासून देवा कारगां दिवया संवसारा पासून देवा कारगां दिवया चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चलया ताच्या उजवाडा आमच्या बापसाहेबा पासून देवा कारगां दिवया आमच्या विस्वा पासून देवा कारगां दिवया आमच्या पाद्री पासून देवा कारगां दिवया आणि चलया ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चलया ताच्या उजवाडा ला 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 Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 व्हडल्यान एक ताळयांची बॅट आमच्या या भुरग्यांक खरेंच तांणी हांगासर फुडें येवन देवाच्या आदारान पवित्र आत्म्यान भरून आमकां सगल्यांक देवाच्या उजवाडान चलूंक आनी सगल्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दिवन उर्बा हाडली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. स्तोत्र 30 आणि 3 स्तोत्रकार अशें म्हणटा, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो मायेमोग मीत बेन नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतादुवांनी म्हणचे, ताचो मायेमोग मीत मेन नासलोलो. तर म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणांनो, ह्या वेळार हांव म्हणटलें, कुरपावाड्याच्या भावा भयणांनो, सगलीं आमी म्हणचें, ताचो मायेमोग मीत मेन नासलोलो. सगलीं म्हणुया, ताचो मायेमोग मीत मेन नासलोलो. हांगासर आसलेल्या सगल्या भुरग्यांनी म्हणचें, ताचो मायेमोग मीत मेन नासलोलो. सगलीं म्हणुया, ताचो मायेमोग मीत मेन नासलोलो. आनीक एक पावट, ताचो मायेमोग मीत मेन नासलोलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमच्या सुमयांक आमी मोहिमा दिवंक फावो.
तर ह्या वेळार आमी गीत गायतले हांव मोहिमा फावो सुमिया. खरेंच आमचो देव ओरोम आनी शेवट, बिगनींग एंड एंड. तो आमचे सवें सदांच आसता, आमकां राखता, सांबाळटा. आमी ताचो मोग आमच्या दोन दिसां पावला पावलांनी अनुभवतात. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक पावट आमी देवाक व्हडल्यान ताळयांची भेट करूया. देव बरें करूं सिस्टर मारिया. ह्या मागण्याचें वातावरण अदीक जिवाल केल्ल्या पासत देवान तुजेर आनी तुज्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. आयज आमचे मोदें देवाच्या उतराची मोडणी करूंक आनी उतराची बरी समजणी दिवंक तशेंच एडोरेशन करून आमचो ब्रादर माग्नो मिनेझीस आसा.
तो गांवान वास्कोचो ताचे पासत आमी मागुया. तो पयलींच पावट आमच्या कोपेलांत आयला. तो पिलार रेतीराक देवाचें उतर पोरगोडटा आनी प्रेज एंड वर्शीप करता. आपल्या मधुर ताल्यान गायनांतल्यान देवाची वाखाणी करता. तशेंच आमचे सेंट जोसेफ वाज स्पिरिच्युअल रिन्यूअल सेंटर ओल्ड गोवा थंय तो प्रेज एंड वर्शीप तशी देवाची वळख दिता. म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक तो थंय आसता आनी दुसऱ्या सुवातांचेर जेजूची बरी खबर पोरगोटूंक वेता. तर ह्या ताच्या बऱ्या वावरा खातीर एक ताळयांची भेट देवाक भेटोवया. आनी आमच्या फादर नातालिनोच्या तशेंच आमच्या पॅरिशनरांच्या आनी हांगा एकठांय जाल्ल्याच्या नांवान ब्रादर मागनूक येवकार दिता. हालेलुया हालेलुया आर्गान जेसू आर्गां मोहिमान जेसू मोहिमान वाखाणणी जेसू वाखाणणी स्तुती जेसू हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. उबीच रावन आमी देवाचें उतर आयकुया. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 4 वेसोर पयली वर्धान वाचता. तेन्ना देंवचारान जेजूची परिक्षा करचे खातीर पवित्र आत्म्यान ताका ओरोन्यांत व्हेलो. 40 दीस आनी 40 राती जेजून उपास केलो आनी त्या उपरांत ताका भूक लागली. लागीं सरून नाडप्यान अशें म्हणलें, जर तूं देवाचो पूत तर ह्या फातराचे उंडे जावंक आज्ञा कर. पूण ताणें असो परतिपार केलो. पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा तें हें, उंड्याचे वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर sorta त्या उतरा वरवीं मोनीस जियेता. देवाचें उतर हें. सगळीं बसुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आर्गां जेसूक मोहिमा जेसूक वाखाणणी जेसूक. थोडोसो वगत बसूनच आसतना तुमचे दोळे बंद करात. तुमचे हात तुमच्या ओड्ड्याचेर दवरात आनी ओळखून घे तूं कोण पळयतो. पवित्र पुस्तक म्हणटा आमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां आनी पवित्र आत्मो आमचे भितर ठिकाण करून आसा. हांव पवित्र आत्म्याचें मंदिर. तूं तुकाच सांग हे वेळार. रिमायंड युअर सेल्फ. उगडास कर तूं कोण पळयतो. जायते फावटी आमी आमकां सांगता हांव पातकी, हांव असो हांव तसो, पूण हाचेर आमी केन्नाच नियाळ करिना की हांव पवित्र आत्म्याचें मंदिर म्हूण आनी पवित्र आत्मो म्हजे भितर आसा. हे वेळार त्या पवित्र आत्म्याचो आदार माग. हें देवाचें उतर जें आमी आयकूंक वेता तें उतर फकत आयकूंकूच न्हय पूण तें उतर समजूंक, तें उतर पाळूंक, तें उतरा प्रमाणे जिवंक पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता. माग पवित्र आत्म्या हांव सोत मानतां तूं म्हजे भितर आसाय. म्हज्या आदाराक पाव. म्हाका जाणवायेन भर. म्हाका जाणवायेन भर. म्हजें काळीज म्हजें मन उजवाडीत कर हे वेळार आनीक म्हाका करपा दी. जें कितें हांव आयकतलों तें वेव्हारांत घालूंक पाळूंक आनीक जें वांकडें कितें आसा म्हज्या जिवितांत तें सोडून दिवंक तुका पयलो आनीक उंचलो जागो दिवंक पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दी.
आनी आमचे हात उबारून थोडोसो वगत आमी सर्वेस्पराची वाखाणणी करुया. हालेलुया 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 हालेलुया. Kirala barabala mashantara la barabala hura la barala. Kiriara la barabala shantara la barabala. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Arganto ka Jesu, moi manto ka Jesu. Stuti anik vandanto ka Jesu. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory and praise to thee, O Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. समजता तुम्ही सगळी बरी आसात म्हण. Praise the Lord. Praise the Lord. आमचे भयणीन काय बरे उतरांतल्यान म्हाका सारको वयर काडलो. न्हू? Praise the Lord. Hallelujah. पण हांवूय तुमचेच भाशेन म्हजे भितर अस्कोताय आसात. पूण हांव देवाक वाखाणटा आर्गां दिता. देवान म्हाका वेचून काडला आनीक तुमकांय वेचून काडल्यात. ताजी सेवा करूंक, ताजें उतर परगटूंक, ताज्या उतराची ओळख घेवंक आनी ताज्या उतरा प्रमाणे जिवंक. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आतां आमी हांगा पळयता तेन्ना देंवचारान जेजूची परिक्षा करचे खातीर पवित्र आत्म्यान ताका ओरोन्यांत व्हेलो. 40 दीस 40 राती जेजून उपास केलो आनी त्या उपरांत ताका भूक लागली. लागीं सरून नाडप्यान अशें म्हणलें. नाडप्यान अशें म्हणलें म्हणचे नाडपी आमचे लागीं उलोवंक शकता. वय की ना? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जर तूं देवाचो पूत तर फातराचे उंडे करूंक आज्ञा दी. आज्ञा कर. पूण ताणें असो प्रतिपाद केलो. पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा तें हें. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मोनीस जियेता. देवाच्या तोंडांतलें जें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मोनीस जियेता. आमकां अंतस्कोन आसा आनी हे अंतस्कोना भितर जायतें झूज चलता आमचे भितर आयज काल. सैतानूय आमचे लागीं उलयता, देवूय आमचे लागीं उलयता, पवित्र आत्मा आमचे लागीं उलयता. पूण जायते फावटी ओदीक आनी ओदीक सैतानाचें आमी आयकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी जेन्ना आमी सैतानाचें आयकता आमकां जें देवान जिवीत दिलां तें आमी बरे भाशेन वी कॅनॉट एन्जॉय द लायफ गॉड हॅज गिवन अस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जरी तर देवान जें जिवीत आमकां दिलां, सोत मानतात न्हू तुमी? देवान जिवीत दिलां म्हूण आमकां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थोडी म्हणटात म्हाज्या आवय बापायन म्हाका जिवीत दिलां. ना, गोडे आवय बापाय कडच्यान ही कूड आयल्या. पूण जिवीत जीव आमचे भितर देवान घातला. आनी कित्याक लागोन देवान हो जीव आमचे भितर घातला? ताजी ओळख घेवंक, ताजो मोग करूंक आनी ताजी सेवा करूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी जेन्ना आमी देवाची ओळख घेता, जेन्ना आमी देवाचो मोग करता, जेन्ना आमी देवाची सेवा करता, तेन्ना संपूर्णकायेन आमी हें जिवीत खुशालकायेन जिवंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पूण जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी दुमाळे अणभवता, दुखी आसता, आमी चिंतीत आसता. कित्याक? आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेना. सुरवातेकूच फादरान म्हणलेलें होजायस प्रवदा कडच्यान 4 आवेसरान 6वी वड. समृद्धीची ओळख ना जावन म्हजे पोरजेचें निसंठन जालां. खरें तें. समृद्धीची ओळख ना जावन म्हजे पोरजेचें निसंठन जालां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हांव तुमचे लागीं देवाचें उतर प्रवचन करतां. हाचो अर्थ हें न्हय की सुरवातेकतान हांव प्रमाणीक आसलो वो बरो मनीस आसलो. ना.
It is about only 27 years I'm in the renewal now. पूण ताचे आदीं म्हजें जिवीत सामकें काळोखांत आसलें. सोऱ्याची वायट सूय आसली, कुडीच्या पातकान पडटालो, वायट इश्टां वांगडा भोंवतालो, झगड्यांनी पडटालो. पूण in the year 1996 एक व्हड मिलाग्र घडली. देवान म्हाका कृपा दिली डिवायन रिट्रीट सेंटरांत रेतीराक वचोंक. म्हजे कुशेन न्हय, हांव म्हजे माशेनांक घेवन गेलो. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हज्या माशेनांक जायते कोश्ट आसले, दुयेंस आसलें. सो म्हजे मामीन सांगलें, अरे तूं घेवन मातशें तिका रेतीराक वच. आनी हांवें म्हणलें ओके वेता. म्हजी येवजण आसली, हांव म्हज्या माशेनाक रेतीरांत भितर सरतलो आनीक हांव केरला टूर करतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका खबर नासली एक पावटी भितर गेल्यार भायर सरूंक मेळना म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण जेन्ना म्हाका भायर सरूंक मेळोंक ना हांव बेजार जालो. पूण शेवटाक बसून देवाचें उतर हांवें आयकलें. आनी जेन्ना देवाचें उतर म्हज्या कानार पडलें कांयच हांवें करूंक ना. फकत आतां तुमी बसल्यान ते भाशेन बसतालो, देवाचें उतर हांव आयकतालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी देवाचें उतर आयकोता आयकोता म्हजी नवसरणी जाली. 2 वस्तू देवान म्हाका दिल्यो, वो 2 कृपा देवान म्हाका दिल्यो. पयली कृपा देवाच्या उतराचो मोग. देवाच्या उतराचो मोग. पयल्या रेतीराक गेलो, हो मोग म्हज्या काळजांत रिगून आयलो. ताजें उतर परत परत आयकूंक आनी परत परत 2 म्हयन्यांनी 3 म्हयन्यांनी परत परत रेतीराक वेतालो देवाचें उतर आयकूंक. प्रेज द लॉर्ड. आनी देवाचें उतर आयकोता आयकोता तेच प्रिचर, तेच उतर. पूण जितले पावटी हांव रेतीराक वेतालो देवाचें उतर आयकोतालो म्हाका वेगळीच समजीकाय मेवताली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी हे भाशेन म्हजी आत्मीक वाड जावंक लागली आनी आख्खें म्हजें जिवीत बदललें. प्रेज द लॉर्ड. मोनीस फकत उंड्याचेच न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मोनीस जियेता. आयज काल जायतीं आमी क्रिस्तांवां पासून जिवी आसात आमी चलता, भोंवता, उलयता, हांसता, पूण भितरल्यान आमी मेलेलीं आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो कशे भाशेन आमी आमकांच जिवी करूंक जाता? निर्णय घेवन हांव देवाच्या उतराक पयलो जागो दितलो म्हज्या जिवितान. आनीक हें उलोवप दिवंक होच म्हजो हेतू. हांव नको, फादरान म्हाका 2 विशय दिल्यात. पयलो विशय देवाच्या उतरा वयर उलोवंक आनीक दुसरो विशय मागण्या वयर उलोवंक. दोन वर्सां फाटीं वो 3 वर्सां फाटीं in the year 2020 in January 26th it was the fourth Sunday चवथो आयतार. आनी तुमी जाणात न्हू जानेरेचो चवथो आयतार सदांच देवाच्या उतराक भेटयल्लो आसा. प्रेज द लॉर्ड. ह्या वर्साक I think it is on 22nd, the fourth Sunday. चवथो आयतार जानेराचो सदांच वर्सां चवथो आयतार देवाच्या उतराक भेटयल्लो आसा. आनी त्या आयताराक in the year 2020 हांव मिसाक गेलो तेन्ना देवाच्या उतरा वयर समजीकाय दिली. हांव नर्सोनेंत आसा, देवाचें उतरूय परगट्टा. पूण दुसऱ्या दिसाक मांडे जेन्ना हांव मागण्यांत बसलो म्हाका एक खरीत वेगळोच अणभव मेवलो आनीक म्हज्या भितरल्यान पवित्र आत्मो म्हजे लागीं उलोवंक लागलो. पवित्र पुस्तकाची ओदीक आनी ओदीक शिकोवन कर आनीक दुसऱ्यांकूय सांग पवित्र पुस्तक वाचात. जरी तर तूं पवित्र पुस्तक वाचता खुशाल जायनाका, ताजें शिकप कर, शिकोवन कर. पवित्र पुस्तक शीक, ताजे उतरां जी पवित्र पुस्तकांत आसात ताजी ओदीक आनी ओदीक समजीकाय घेवंक प्रयत्न कर. जरी तर तूं अशें करता, डोंट बी हॅपी, आनीक वाड.
पवित्र सोबेची शिकवणूक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी जेन्ना हांव अशें करूंक लागलो म्हजी आत्मीक वाड आनीक अदीक अदीक जावंक लागली आयज म्हजो जो आत्मीक गुरू आसा तो सदांच म्हणटा जेन्ना तूं तुज्या जिवितांत आत्मीक वाड जावंक आशेता तेन्ना दोन वस्तू तुज्या बराबर सदांच आसूंक जाय पयल्या हातांत हें पवित्र पुस्तक आनीक दुसऱ्या हातांत पवित्र सोबेची शिकवण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी जेन्ना हे दोनूय पुस्तकां हांव शिकूंक लागलो म्हजी आत्मीक वाड इतली जाली की सुमार ह्या 3 वर्सांनी जी म्हजी आत्मीक वाड जाल्या ते आख्खे वर्सां जी नर्सरींत आसलो तातूंत जावंक ना ताका लागून आयज हांव आयला तुमचे लागीं मागूंक पवित्र पुस्तकाक पयलो जागो दियात देवाच्या उतराक पयलो जागो दियात आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतराक पयलो जागो दिता जे देवाच्या तोंडांतलें जें उतर भायर सरता तें आमच्या कानांतल्यान आयकून आमच्या काळजांत तें रिगून दवरता कितें जाता तें आमी पळोवया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकांच्या पयल्याच पुस्तकांत आमकां मेळटा ओरोंबाक देवान स्वर्ग आनी प्रितूम रचली पूण प्रितुमेक आकार नाशिल्लो सोमदीर काळोखांत बुडलोलो आनी देवाची शक्ती उदका वयर वसताली देवान म्हणलें म्हणचें कितें देवाच्या तोंडांतल्यान उतर भायर सरलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उजवाड जावं आनीक उजवाड जालो ही जी उत्पत्तीच्या पुस्तकान जी रचणेची कथा जी आसा द क्रिएशन स्टोरी ती आमची कथा आमच्याय आत्मीक जिविताची कथा ती प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमचें जिवीत जायते पावटी घोडे आमी जियेता पूण आमचें जिवीत काळोखांत बुडलेलें आसा जो बावतिजमा वरवीं पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा पूण तो फकत आमचे भितर आसा पवित्र आत्म्यान कांयच करूंक जायना एकसुरो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण जेन्ना देवाचें उतर आयलें देवान म्हणलें उजवाड जावं दी आनीक उजवाड जालो कितें घडटा देवाचें उतर आनीक पवित्र आत्मो एक जावन नवेपण आमच्या जिवितांत हाडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाची शक्ती म्हणजे पवित्र आत्मो आसलो पूण पवित्र आत्म्याच्यान कांयच करूंक जावंक ना सोमदिरान आख्खे प्रितुमेक ओ स्वर्ग आनी प्रितूम जेन्ना देवान रचली ह्या आख्खे संवसाराक सोबिताय हाडूंक पवित्र आत्म्यान एकल्याच्यान जावंक ना पूण जेन्ना देवाचें उतर आयलें आनी पवित्र आत्मो मेळोन हो आख्खो इतलो सोबीत संवसार देवान रचून हाडलो आनीक आमच्याय जिवितांत तेंच घडटा बावतिजम जेन्ना आमी घेतलो पवित्र आत्मो आमचे भितर सरलो वय की ना हालेलुया हालेलुया आतां पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा पूण तो एकल्यान पवित्र आत्म्याच्यान कांयच करूंक जावंक ना कित्याक आमची खोशे भायर पवित्र आत्म्यान आमचे भितर वावरूंक जायना आमचे खुशे भायर पवित्र आत्म्यान आमचे भितर कसलोच नवसरणेचो वावर करूंक जायना एके भाशेन पवित्र आत्म्याक आमी दामावून दवरलेलो आसा पूण जेन्ना देवाचें उतर आमच्या कानार पडटा कितें जाता तो पवित्र आत्मो जागो जाता आमचे भितर आनीक तें देवाचें उतर आनीक पवित्र आत्मो मेळून पवित्र आत्मो आतां आमचे भितर वावुरता आनी पयलो वावर पवित्र आत्मो करता ही लीड्स अस इनटू रिपेंटन्स पातकाची दूख धरूंक पवित्र आत्मो आमकां आमचे भितर पयलो वावर करता पूण तें केन्ना घडटा जेन्ना देवाचें उतर आमच्या कानार पडटा तेन्ना 33 years of my life I wasted. जल्मा घेवन एका म्हयन्यान म्हाका बावतीज दिलो पवित्र आत्मो आसलो
33 years तो पवित्र आत्मा म्हजे भितर आसा, पूण म्हजें जिवीत काळोखांतूच आसलें. पूण जेन्ना देवाचें उतर म्हजे भितर आयलें, पवित्र आत्मा जागो जालो, आपलो वावर म्हजे भितर सुरू केलो. आनी जितलें हांव देवाचें उतर आयकतालों, जितलेंच पवित्र आत्म्या वरवीं म्हजी आत्मीक वाड जावन आयज हांव तुमचे मदें आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सो जेन्ना देव उलयता, दोन वस्तू घडटात आमच्या जिवितांत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी हांगाय उत्पत्तीच्या पुस्तकान जेन्ना देव उलयलो, दोन वस्तू घडल्यो. पयलो, जेन्ना देवान म्हणलें उजवाड जावं, उजवाड भितर सरलो. आनी दुसरी, हो उजवाड बरो म्हूण देवान पळयलो आनी ताणें काळोख आनी उजवाड दोशी केलो. वेन यू हियर, जेन्ना तूं देवाच्या उतराक पयलो जागो दिता, कितें तरी नवें बरें तुज्या जिवितांत घडून येतलें. आनी दुसरी वस्त, जें कितें वायट आसा तें दोशी जातलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आर्गां जेजू, मोहिमा जेजू. ओदीक तुमकां ह्या पवित्र उतराची ओदीक तुमकां म्हायती मेळोंक जाय जाल्यार तुमी कितें करूंक जाय? पवित्र आत्म्याचो आदार मागूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आतां जेन्ना देवान म्हणलें उजवाड जावं दी आनी उजवाड जालो, हो कसलो उजवाड? कसलो उजवाड तो? सुर्याचो, चोंद्रिमाचो, नोकेत्रांचो? कित्याक सुर्या, चोंद्रीम, नोकेत्रां चवथ्या दिसाक देवान रचली. प्रेज द लॉर्ड. सो हो उजवाड कितें? जाणवाय. आमचे पवित्र सभेचे जाणार जे आसात ते म्हणटात, जेन्ना देवान म्हणलें उजवाड जावं दी, सो जितले फावटी देवाचें उतर आमच्या कानार पडटा, आमचें जिवीत उजवाडीत जाता. कित्याक देवाची जाणवाय आमचे भितर सरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आयज जायते फावटी आमी वी टेक रॉंग डिसिजन्स. आमच्या जिवितांत आमच्या शाणेपणाक लागून आमी वांकडे डिसिजन्स घेता आनी मागीर रडटा आमी. कित्याक आमचे भितर देवाची जाणवाय ना. आनी देवाची जाणवाय कित्याक ना? देवाच्या उतराक आमी पयलो जागो दिवंक ना. सो जेन्ना जितले फावटी आमी देवाच्या उतराक पयलो जागो दिता, जितले फावटी आमी देवाचें उतर आयकता, कितें तरी नवें घडोवन येतलें. एक नवो अणभव आमकां मेवतलो. आनीक जें कितें वायट आमचे भितर आसा तें दोशी जायत वेतलें. म्हणचे आमी ओदीक आनी ओदीक प्रमाणीक जातलीं, पवित्र जातलीं. प्रेज द लॉर्ड. सो पयलेच दिसाक जेन्ना देवान म्हणलें उजवाड जावं दी, उजवाड जालो आनीक उजवाड आनी काळोख दोशी जालो. दुसऱ्या दिसाक देवान म्हणलें उदकाचे दोन वाटे जावच्याक ताचे मदें मळब जावं दी. आनीक तशेंच जालें. देवान मळब केलें आनीक मळबां सोकोयलीं आनीक वयलीं उदकां वांटलीं. सो सोकोयलीं आनीक वयलीं उदकां सेपरेट जालीं. प्रेज द लॉर्ड. सो जितले फावटी देव उलयतलो, समथींग वील बी क्रिएटेड, समथींग वील बी सेपरेटेड. समजतात तुमी? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आर्गां जेजूक. ताका लागून जो पवित्र पुस्तक तुमचे घरा लागीं आसा, उक्तो करात, वाचात. आनी वाचूंक सुरू करतात तेन्ना डायरेक्टली पोरण्या कोरांत वचो नाकात. स्टार्ट विथ द न्यू टेस्टमेंट. आमचे गॉस्पल जे आसात, शुभ वर्तमान जी आसात, ती पयलें वाचूंक सुरू करुया. मातेवाचें शुभ वर्तमान, मार्कूचें शुभ वर्तमान, लुकाचें शुभ वर्तमान, जुवाचें शुभ वर्तमान, हें आमी वाचूंक सुरू करूंक जाय. ताजी ओदीक समजीकाय घेवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. पवित्र आत्म्याचो आदार मागूंक जाय. पवित्र आत्म्या, जें कितें हांव वाचतां ताजो अर्थ, ताजो गूट म्हाका उक्तो कर. प्रेज द लॉर्ड. जायतीं मोतयां आसात पवित्र पुस्तकान जी आमकां आजून खबर ना. हांव इतलीं वर्सां नर्सरींत आसा, पूण टील टुडे आय एम डुईंग द स्टडी ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. प्रेज द लॉर्ड. आनी जे दिसाक हांव देवाच्या उतराची शिकोवप करूंक सोडटलो, आय वील बी स्टॅग्नेटींग. हांव परत फाटीं वचत रावतलो
म्हज्या आत्मीक जिवितान. प्रेज द लॉर्ड. सो कोणेच समजवचें न्हू हांव रेतीराक वेता, हांवें 2 रेतीर केले, 3 रेतीर केले, आतां हांव प्रेज एंड वर्शीप करता, गायना गायता, देवाचें उतर पोरगोट करता, हांव जाणा. दॅट इज द बिगस्ट मिस्टेक वी डू. जेन्ना हांव म्हणटा हांव जाणा, आतां हांव सगळें जाणा, ही एक व्हडांतली व्हड चूक आमी करता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी कांयच नको, आमी कांयच नको. जें कितें आमी जाणा तें एक थेंबो कसो समुद्रांत, जें कितें आमी नको तो व्हडलो समुद्र. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ताका लागून आमचे जिवितांत आमी जाता तितलो प्रयत्न करूंक जाय देवाच्या उतराची वळख घेवंक. तेन्नाच आमच्या जिवितांत उजवाड भितर सरतलो आनी जें कितें काळोखी वस्तू आसात त्यो दोशी जायत वेतल्यो. प्रेज द लॉर्ड. तिसऱ्या दिसाक देवान म्हणलें अंतराळाक सकयली उदकां एके सुवातेर जमो जावं आनीक सुकी जमीन दिश्टी पडूं, आनीक तशेंच जालें. प्रेज द लॉर्ड. सो उदक आनीक जमीन सेपरेट जाली. हांव हें तुमकां कित्याक दाखयता, तुमकां सोत मानूंक, तुमी सोत मानूंक की जेन्ना हांव देवाचें उतर आयकतां, देवाचें उतर वाचतां, देवाच्या उतराचें शिकोवप करता, कितें तरी बरें घडटा म्हज्या जिवितान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जोआच्या शुभ वर्तमानान पयलो हांवेसर 1 ते 5वी वड हांगाय उत्पत्तीचे सुरवातेक आमी कितें म्हणलें आयकलोलें, अरंभाक. जोआच्या शुभ वर्तमानान पयल्या हांवेसरान 3 उतरां आमकां मेळटात. अरंभाक, इन द बिगिनींग. अरंभाक सगळे रोजचे आदी शब्द आसलो आनी शब्द देवा सवे आसलो. अरंभाक तो देवा सवे आसलो, ताजे वरवीं सर्व वस्तू रचल्यात आनीक रचलोल्या वस्तू मदें ताणें कांयच रचलोल्या वस्तू मदें ताजे विणें रचून आयिल्लें कांयच ना. म्हणचे देवा विणें ह्या संवसारांत कांयच रचून येवंक ना, वो आपुणूच कांयच जावंक ना. देवाच्या उतरा वरवीं हो आख्खो संवसार देवान रचून हाडलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी तेच भाशेन आमच्या आत्मीक जिवितान कितेंय बरें रचून येवंक जाय. हांवें पळयलां जें कितें आमकां उणें आसा तें देखून देवाच्या उतरा वरवीं बरोवन येवंक शकता. जायते जाण आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक घेवन येतात आमचे लागीं, ब्रादर माग, फादर माग, म्हज्या भुरग्या लागीं शिकोवप करूंक जायना, हीज मायंड इज डल. आमी तांकां कितें सांगतात, बॉस आनीक देवाचें उतर आयक. प्रेज द लॉर्ड. बॉस आनीक फकत देवाचें उतर आयक. आनीक देवाचें उतर तीं जेन्ना आयकतात, जें कितें तांचे मदें वो तांचे भितर उणेंपण आसा तें भरून येता. देव नवेपण तांच्या जिवितांत हाडटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव शुअर आसा तुमच्या जिवितांत तुमी तें अणभवतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आर्गां जेजूक, मोहिमा जेजूक, वाखाणणी जेजूक, स्तुती जेजूक. हालेलुया, हालेलुया. लेट बी, नो प्रॉब्लेम. हालेलुया, हालेलुया. आसूं अशें मुखार हाड. ओके, लेट बी. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Arga Jezuk. Moyema Jezuk. Wakarni Jezuk. Hallelujah. Hallelujah. So, ताजे विणें संवसारांत रचून आयिल्लें कांयच ना. ताजे सोवें जिवीत आसलें आनीक तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड. देवाचें उतर जावन आसा आमकां जिवीत. प्रेज द लॉर्ड. जोआच्या शुभ वर्तमानान 6व्या हांवेसरान चॅप्टर 6 वर्स 63 आत्मो की जीव दिता, मास कित्याकूच उपकारो ना. तुमकां हांव उलयल्यान ती उतरां आत्मो आनीक जिवीत. प्रेज द लॉर्ड. तुमचे लागीं जेन्ना देव उलयता
जेन्ना देवाचें उतर आमी आयकता देवाच्या उतराक आमी पयलो जागो दिता आमचे भितर आत्मो आनी जिवीत कसलें जिवीत तें जें जेजून म्हणलें जोआच्या शुभ वर्तमानान 10व्या आवेसुरान 10वी वोड चोर येता चोरी करूंक मारूंक जीव काडूंक पूण हांव आयला तुमकां जिवीत दिवंक संपूर्ण जिवीत दिवंक हें जिवीत आमचे भितर वाडटा जेन्ना देवाच्या उतराक आमी पयलो जागो दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आर्गां जेजू मोहिमा जेजू म्हणणेच्या पुस्तकांत 4थ्या आवेसरान 20वी वोड म्हज्या पुता हांव तुका कितें सांगता तेजेर चिंत दी म्हणचे जें कितें देव उलयता तें चिंतान आयक गोळे तुमचे मदले जायते जाण सदांच मिसाक येतात न्हू हो गोळे थोडे आयताराचे मिसाक तरी आमी वेता कितलीं जाण देवाचें उतर आमी चिंत दिवन आयकता कितलीं जाणां आमी जो शर्मांव सांगता पाद्री शर्मांव सांगता ती चिंत दिवन आयकता आमी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आर्गां जेजू एक दीस खंय फादर शर्मांव सांगतालो आनी ताजे मुखार पयलेच बांकार एक ओस्तोरी बसून आसली आनी तो शर्मांव सांगता सांगता तो पळयता ती ओस्तोरी रडटा आनी ताका बरें दिसता एकली तरी आसा जो म्हजो शर्मांव सांगलो हांवें जो ताका लागलो काळजाक एकली तरी आसा जो म्हजो शर्मांव आयकता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी मिस जातकच ताबडतोब तो ते ओस्तोरेक मेळोंक गेलो आनीक विचारलें तूं रडटाली कितें बरें लागलें तुका म्हज्या शर्मावांत प्रेज द लॉर्ड आनी ती ओस्तोरी म्हणटा फादर एक्चुली हांवें शर्मांव आयकोंक ना त्या फादराक खंय बोकड्याचें खाड आसलें फ्रेंच बियर्ड फादर गेले त्या सुमानांत म्हजो बोकडो मेलो आनी तुज्या खाडाक पळोवन म्हज्या बोकड्याचो म्हाका उगडास आयलो आनीक हांव रडटालीं ताजो उगडास करून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया फादर फुल्लो पंक्चर जालो जायते फावटी आमी बसता फादराक पळयता फादर चिंता सगलीं म्हजी आयकतात पूण कूड आसा हांगा दोळे फादरीचेर आसात पूण आमचें मन भोंवता मिस जावन हांव खंय वेतलो बायलेन कितें सांगलां बाजारांत चोन हाड म्हूण ओ खंय चायेक वेतलो कितें रांदतली हांव कितें न्हेसतली कोणाक मेळोंक वेतली एवरी प्लॅनिंग इज डन ड्युरींग द मास शर्मांव सांगता बाबडो फादर चिंत दिवन आमी आयकता ताका लागून आमचे जिवितान समृद्धीची ओळख ना जावन आमच्या जिविताचें निसंटन जाल्लें आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रितीच्या भाव भयणीनो आयज आमी निर्णय घेवंक जाय देवाच्या उतराक हांव पयलो जागो दितलो प्लीज ट्राय इट दिवन पळयात आनी तुमच्या भितर बरेंपण आयना जें कितें उणें आसा तें देव भरून हाडिना जाल्यार I can tell you can take your chapels and hit me. Praise the Lord. Hallelujah. Argan Jesu. Moima Jesu. Wakani Jesu. Hallelujah. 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 Moja puta हांव तुका कितें सांगता ताजेर चिंत दी चोत्रायेन म्हजी उतरां आयक तांकां तुज्या काळजांत बालगून दवर कित्याक जांकां ती मेळ्ळ्यान तांकां ती जिवीत जांकां देवाचें उतर मेळ्ळां जांकां देवाचो उतराचो मोग वाडला तें उतर तांकां जिवीत जालां प्रेज द लॉर्ड आनी फकत जिवीतूच न्हय तांकां ती जिवीत आनी सगल्या मनशा कुळाक भलायकी आतां हांगा मनशा कुळाक म्हणचे सगल्या मनशांक न्हय मनशा कुळाक म्हणचे आमी जेन्ना देवान म्हाका रोचलो देवान म्हाका 3 भागांनी रोचला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पयलो भाग म्हजी कूड मागीर म्हजो आत्मो आनी जो देवान म्हजे भितर घातला तो आत्मो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आय हॅव अ बॉडी आय हॅव अ सोल आय हॅव अ स्पिरीट प्रेज द लॉर्ड आनी हे तिनूय भागांनी तुका भलायकी फावो जातली
आयज काल आमची कूड बरी आसल्यार आमचो आत्मो दुखवलेलो आसा, वय की ना? ओगोडे आमची कूड आत्मो बरो आसा जाल्यार पूण आत्मीक वाटेन आमी शेणलेलीं आसा. म्हज्या पुता, आतां जेन्ना देव म्हज्या पुता म्हणटा तेन्ना तो दुवांक भायर आयना. प्लीज डोंट मिसअंडरस्टँड. चड करून पवित्र पुस्तकान देव अशेंच उलयता, म्हज्या पुता तो म्हणटलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक म्हणटा तो म्हज्या पुता? कित्याक देवाचे नदरे मुखार दादलो आनीक बायल ना. देवाचे नदरे मुखार फकत ताजो पुतूच आसा. आनी जेन्ना आमी बावतिजम घेता आमी जेजू क्रिस्तांत आसा. सो जेन्ना देव म्हाका पळयता तो आपल्या पुताक पळयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो तुमी शिंतीत जायनाकात वा रागार जायनाकात. देवान म्हणोंक ना म्हजे दुवे. देव म्हणटा म्हज्या पुताक. ओ समजो नाकात हें फकत चेड्यांक दादल्यांक फकत पुतांक म्हूण ना, हें सगल्यांक आमकां. म्हज्या पुता, हांव तुमकां कितें सांगता ताजेर चींत दियात. चोत्रायेन म्हजीं उतरां आयक. तांकां तुज्या काळजांत बालगून दवर. मेमरायज द वर्ड ऑफ गॉड. कितलीं जाण देवाचें उतर जाणात? एटलिस्ट 10 वर्ड ऑफ गॉड डू वी नो बाय हार्ट. 10 जाणां जाल्यार 20 देवाची उतरां याद करूंक प्रयत्न करात. 20 जाणां जाल्यार 100 याद करूंक प्रयत्न करात. त्या काळजांत आमच्या बालगून दवरूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आर्गां जेजू, मोहिमा जेजू. एक मिशनार चायना गांवांत गेलो देवाचें उतर परगटूंक. आनीक चायना उक्तेपणीन देवाचें उतर परगट करूंक जायना. आनीक जी थंय एकठांय जाल्लीं चोरयान ती मेळोन देवाचें उतर तो परगट करतालो. आनीक एक वस्तोरी आपलो बायबल काडटा आनीक दुसऱ्याक दिता. प्रेज द लॉर्ड. दुसऱ्याक दिता. ताजे लागीं बायबल नासलो. आनीक तो प्रवचन करतालो. तो पळयता जितले पावटी तो प्रश्न करतालो ती वस्तोरी जे बायबल दिल्ली ती वस्तोरी ताबडतोब जबाब दिताली. देवाचें उतर बाय हार्ट जाणा आसली ती. प्रेज द लॉर्ड. आनीक जेन्ना ताका विचारलें तूं हें उतर बाय हार्ट कशें केलें? ती म्हणोंक लागली, हांव जेजूचेर सोत मानता देखून हांव बायबल घेवन भोंवता देखून म्हाका बोणकोणेंत घातलेलीं 3 वर्सां. आनीक जी कोण म्हाका बॅट करूंक येतालीं हांवें तांकां सांगलेलें जितले पावटी तुमी येतात चिटीचेर वो कागदाचेर एक देवाचें उतर बरोवन हाडात, कित्याक बायबल दवरूंक तांकां परवानगी नासली. आनीक जेन्ना ती कोण तांकां बॅट करूंक येतालीं ती देवाचें उतर कागदाचेर बरोवन हाडटालीं आनीक तिका दितालीं, ताबडतोब तें उतर जाता तितले बेगीन ती याद करताली, मेमरायज करताली आनीक ती कागद काडून भायर मारताली. आनीक हे भाशेन तेणें आख्खोय जुवांवाचो शुभ वर्तमान बाय हार्ट केल्लो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अशें तिणें कित्याक केलें? कित्याक देवाच्या उतराचो मोग तिच्या काळजांत आसलो आनीक ती जाणा आसली देवाच्या उतरान कितली पदवी आसा पळय ती. प्रेज द लॉर्ड. आमी क्रिस्तांवां, आमकां दर दिसाक मीस आसा. दर दिसाक देवाचें उतर आमच्या कानार पडूंक शकता. जरी तर तुमकां पवित्र पुस्तक वाचूंक येना, शिकलेलीं नात ती, वाचूंक जायना तुमचे लागीं, बरोवंक वाचूंक तुमी नको, सदांच मिसाक येयात. सदांच 3 वा 3.5 ती 4 वर्सां सदांच मिसाक येयात. आख्खो पवित्र पुस्तक तुमी आयकतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण मिसाक येता तेन्ना प्लीज चीत दिवन आयकात तें उतर आनीक ताजी समजीकाय तुमकां मेवतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तांकां तुज्या काळजांत बालगून दवर, कित्याक जांकां ती मेळटात तांकां ती जिवीत आनीक सगल्या मनशाक कुळाक म्हणचे आख्खे तुजे मनशाक जो 3 भागांनी रचलेलो आसा कुडीक देवाचें उतर भलायकी जाता.
ताका लागून जेन्ना आमी रेतीराक वेता आमकां पेकोवणी मेळटा. कितें आमी करता रेतीराक वेता तेन्ना? कांयच करिना, फकत बसता देवाचें उतर आयकता आनीक आमकां पेकोवणी मेळटा. न्हय फकत आमचे कुडीक पूण आत्म्यांक आनीक आत्म्याकूय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आर्गां जेजू, मोहिमा जेजू, वाखाणणी जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दुसऱ्या तिमोथीक बरयल्ले चिटीन 3ऱ्या वेसोरान 15वें आनी 16वी वर्ण सांत पावलू तिमोथाक बरोवन म्हणटा, भुरग्यापणार तावन पवित्र पुस्तकां तूं शिकलाय, ती तुका जाणवायेन बरोवंक शकता. जें पवित्र पुस्तक जेन्ना हांव वाचतां, हांव याद करतां, देवाच्या उतराचो हांव मोग करतां, तें उतर कितें करता म्हाका जाणवायेन भरता. आनी तें सदांच घडटा. जेन्ना हांव देवाच्या उतराक पयलो जागो दितां, तें देवाचें उतर म्हाका जाणवायेन भरता. प्रेज द लॉर्ड. आनी जेन्ना तूं जाणवायेन भरलेलो मनीस जाता तेन्ना तुका कसलीच भिरांत ना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तूं रॉंग डिसिजन्स घेवचो ना. तुज्या भुरग्यांक कशे भाशेन वाडोवंक तूं जाणा जातलो. तुज्या घरकारांशी कशे भाशेन तुवें वागचें, कितें उलोवचें, तें सगळें तुका देवाची जाणवाय शिकयतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयज आमच्या जिविताचें निसणटण जालां. वी टेक रॉंग डिसिजन्स. कित्याक देवाची जाणवाय ना आमचे मदें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सो देवाचें उतर आमकां जाणवायेन बरोवंक शकताय. आनीक अशें जेजू क्रिस्ताचेर बावार्थ दवरूंक सोडवण जोडूंक ती तुका पावयतली. सो रोमकाराची चिटीन 10व्या वेसोरान 17वी वड म्हणटा, जेन्ना हांव देवाचो संदेश म्हज्या कानार पडचो आनी कानार पडून कितें उत्पन्न जावचें? हॅलो, कितें उत्पन्न जावचें म्हजे भितर? बावार्थ. देवाचो संदेश म्हज्या कानार पडचो आनी तो कानार पडून बावार्थ उत्पन्न जावचो. सो हांव इल्लेंशें देवाचें उतर आयकतां, इल्लेंशें देवाचें उतर म्हजे भितर रिगून आसा, म्हजो बावार्थ तो इल्लो आसतलो. जरी हांव देवाचें उतर अदीक आयकतां, अदीक देवाचें उतर म्हजे भितर रिगून आसा, म्हजो बावार्थ तो अदीक आसतलो. हांव चड देवाच्या उतराचो मोग करतां, देवाच्या उतराक वेळ दितां, शिकोवप करतां देवाच्या उतराचें, म्हजो बावार्थ चड आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो जाणा जायात, तुजो बावार्थ उणें जाल्यार तूं देवाच्या उतराक उणें वेळ दिता. हालेलुया, हालेलुया. आर्गां जेजू, मोहिमा जेजू. सो बावार्थ दवरून सोडवण जोडूंक ती तुका पावयतली. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणा वरवीं बरयलेलें आसा. शिकोवन दिवंक. सो देवाचें उतर कित्याक उपकारता आमकां? पयले सुवातेर शिकोवन दिवंक. ही जी पवित्र सोबेची शिकोवण आसा, पवित्र सोबेची जी शिकोवण आसा, ते देवाच्या उतरांतल्यानूच आयल्या. जे आमचे पवित्र सोबेचे जे दोतोर आसात, जाणार आसात, वरांची वरां दीसभर ते बसोन पवित्र पुस्तकाची शिकोवण करताले, जाणवाय घेताले आनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवान आपलो गूट तांकां उक्तो केला. सेंट जॉन क्रिसोस्टम आमचे पवित्र सोबेचो दोतोर तो, तेन्ना पवित्र पुस्तक हे भाशेन नासलें, कंप्युटर नासले, स्क्रोल्स आसले आनी फाटीर मारून ते भोंवताले ते घेवन. आनीक तो एक भुंयारांत बसोन एक दिवली घेवन आख्खें पवित्र पुस्तकाची शिकोवण करून ताका देवान आख्खे पवित्र पुस्तकान जे गूट लिपून आसात ते उक्ते केले. फॉर हाव मेनी इयर्स? फॉर 25 years. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आर्गां जेजू. आमी देवाच्या उतराक कितलो वेळ दिता? प्रेज द लॉर्ड. पवित्र पुस्तकान एक बरी शिकोवण आसा, घडणी आसा, एग्जाम्पल आसा.
कशे भाशेन सोयतान आमकां नाडटा पळय तो. जेन्ना देव मोइजेसाक इजिप्तान धाडटा आपले पोरजेक सुटका दिवंक, आनी जेन्ना मोइजेस फेरो तो राजा आसलो ताजे शिव येता आनी सांगता म्हज्या लोकांक सोडय, तेन्ना फारो कितें करता तो आपल्या जे फोरमॅन असले जे शिपाई असले तांकां हुकूम दिता ह्या इस्रायलकारांक आनी कांयच काम ना, सो तोंड माती तांकां दिनाकात विटे करूंक. तोंड तांकां सोदून हाडून दी, माती तांकां सोदून हाडून दी, आनी जे विटे ते करताले, जे नंबर्स विटे ते करताले तितलेच विटे तांणी करूंक जाय. म्हणचे इन इंग्लीश भाशेन बरयलें आसा, कीप देम बिजी so that they don't have time to listen to Moses. Keep them busy. आनी आयजूय सोयतान होच टॅक्नीक वापरता आमकां बिजी दवरूंक संवसारी वस्तूंनी. कोणाकूय विचारलें बाबा रेतीराक यो रे, टायम ना, वेळ ना. आयज इतली भिरांत आमचे भितर चल्लेली आसा की आमी 12 वरां 16 वरां वावर करतात, देवाक टायम ना. आयताराची पासून आमी वावर करतात, कामाक वेतात, देवाक टायम ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. What Satan is doing, using the same tactic, keep them busy so that they don't have time to listen to the pack of lies. So सोयतानाक हें पवित्र पुस्तक फोट आनी जायते फावटी हे ताणणेंत आमी पडटा. बिजी. हालेलुया. हालेलुया. सो देवाचें उतर आमी जेन्ना शिकता, जाणवाय आमचे भितर सरता आनी शिकप दिवंक हें उतर वापरूंक जाता, चुकी काडूंक. सो जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता कितें, जें कितें आमी आमचे भितर चुकलां तें आमकां दिसून येता. प्रेज द लॉर्ड. चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक निठायेर हाडूंक. सो जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता कितें जाता, आमचें जिवीत जें वांकडें आसा तें निठायेर येता. हालेलुया. हालेलुया. तांकां देवाक मानता तसलें जिविताचे वाटेर फुडें व्हरूंक तें उपकारता. सो देवाचें उतर आमच्या जिवितांत गरजेचें. प्रेज द लॉर्ड. हांव फूल टायम वावर करतां, हांव खंय सर्विसेक वचना, पूण देवान म्हाका कांयच उणें करूंक ना, कांयच उणें करूंक ना. देवान म्हाका कोणा ना कोणा करची मिरेक्युलसली जें कितें म्हाका गरज तें सगळें फावो करता म्हाका देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयज काल आमी भियेता, हांव सर्विसेक वचना, म्हाका सर्वीस ना जाल्यार कितें जातलें, कितें हांव खातलो, कितें हांव जेवतलो. देवाक पदवी आसा तुजो परामर्श करूंक, तुजी बूक मारूंक. आनी माथ्याच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता कितें जेवतलोय आनी कितें न्हेसतलोय हुस्के करिनाका. काय बरें गीत न्हू. देव रचणार सर्गीचो मोगाळ बापूय आमचो, सगळें दितलो तुका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ही वील गिव यू एवरीथींग. पूण पयलें कितें करूंक जाय, तुवें ताजी ओळख घेवंक जाय पवित्र पुस्तका वरवीं. तुजें जिवीत निठायेर हाडूंक जाय ताज्या उतरा वरवीं. जें कितें तुज्या जिवितांत चुकलां तें तुवें मानून घेवन एक बरें कुमसार करून जिवीत तुजें निठायेर हाडूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जेरमायास प्रवाद्या कडच्यान देव उलयता 2 वेसोरान 13वी वोड. म्हजे पोरजेन 2 वायटां केल्यांत. पयलें, हांव जिव्या उदकाची जोर जावनूय तांणी म्हाका सोडून दिलो. पवित्र पुस्तक जेजू म्हणटा हांव जिविताची जोर. पवित्र पुस्तक हें पवित्र पुस्तक जें आसा जिव्या उदकाची जोर आमकां, आनी आमी ती सोडून दिल्या. हें पवित्र पुस्तक जिव्या उदकाची जोर. आनी जेरमायास प्रवाद्या कडच्यान देव उलयता आनी शिडकायता आमकां, म्हजे पोरजेन 2 वायटां केल्यांत, हांव जिव्या उदकाची जोर जावनूय ताणें म्हाका सोडून दिला.
आमी काकलुतीचो तेर्स करता न्हू. कोणाक दिल्लो हो काकलुतीचो तेर्स? सांत फावस्तिना. आनी सांत फावस्तिनान एक डायरी बरयल्ली आसा, जेजू ताजे लागीं तिजे लागीं उलयतालो आनी जें कितें जेजू उलयतालो तिणें बरोवन दवरलें आसा. आनी एक दीस म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुखां आयलीं तें वाचता पळय तेन्ना एक कडेन म्हणटा तो, सिस्टर हांव दुखी जायना जेन्ना लोक पातकान म्हजी पोरजां पातकान पडटा. जेन्ना म्हजी पोरजां होस्कोतायेन आसा, आय एम नॉट सॅड बिकॉज ऑफ देयर सिन्स. हांव जाणा ती हुस्कोत म्हूण, हांव समजता तांकां, पूण म्हजें काळीज दुखता जेन्ना ती म्हजेर भावार्थ दवरिना. दे डोंट ट्रस्ट मी. म्हाका सांडून दिला. म्हज्या उतराचेर तांकां भावार्थ ना. हांवें इतलें करुनूय म्हज्या उतराचेर तांचो भावार्थ ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी दुसरें, तांणी भुंय मारां मारलीं, फुटकी आनी उदक दवरूंक उपकारो नात तसलीं भुंय मारां मोडचे. आमचो भावार्थ, आमचो विस्वास आमी संवसारी वस्तूंचेर दवरला, जाणी ते संवसारी वस्तूंनी आमकां कांयच बरेपण हाडूंक शकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. म्हजे पोरजेन 2 वायटां केल्यां. जिव्या उदकाची जोर जावनूय तांणी म्हाका सोडून दिला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आर्गांचे जो होजायस प्रवादक कडच्यान 4वी वड, सुमूर्तीची ओळख ना जावन म्हजे पोरजेचें निसंटोन जाला. हें आयकून सगळें हांव ओगीच रावतलो काय? आय हॅव अ चॉयस. म्हज्यान जें देवाचें उतर आयकून निर्णय घेवंक जाता. आय कॅन टेक अ डिसिजन, वय हांव देवाच्या उतराक आतां पयलो जागो दितलो. ओ म्हज्यान म्हणोंक जाता, हे खबरो पोटांत पडपाचें न्हू, हांव म्हाका जाय ते भाशेन म्हजें जिवीत जियेतलो. चॉयस तुजो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमचे पवित्र सभेची शिकवण, कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च, आर्टिकल नंबर 133 अशें म्हणटा, the church forcefully and specifically exalts all the Christian faithful to learn the surpassing knowledge of Jesus Christ by frequently reading the divine scripture. Ignorance of the scripture is ignorance of Christ. मुडचे आमची पवित्र सभा आमकां एके भाशेन उस्कायता देवाचें उतर वाचूंक, जेजूची ओळख घेवंक, जेजूची ओळख घेवंक, पवित्र पुस्तक वाचून जेजूची ओळख घेवंक पवित्र सभा आमकां उस्कायता. आनीक अशें म्हणटा सेंट जेरोमान म्हणलेलें, सांत जेरोम, इग्नरन्स ऑफ द स्क्रिप्चर इज इग्नरन्स ऑफ क्रायस्ट. म्हणचे पवित्र पुस्तकान जरी तर म्हाका ओळख ना, हांव नेणार, देवाच्या उतराचेर हांव नेणार, जाल्यार हांव क्रिस्ताचेरूय नेणार. हांव क्रिस्ताकूय ओळखना. देवाची उतराची म्हाका ओळख ना, जाल्यार म्हाका क्रिस्ताची ओळख ना. सेंट थॉमस अक्विनस अशें म्हणटालो, 2 काळोख आसात आमच्या जिवितांत. पयलो काळोख नेणारपण. नेणारपण. आमकां ओळख ना, आमकां म्हायती ना आमच्याच धर्माची, पवित्र पुस्तकाची आमकां म्हायती ना. ताका लागून दुसरे मंडळीचे प्रोटेस्टंट बिलिवर्स ते येतात, आमकां सांगतात आनी आमी बोलतात मागीर ते कितें उलयतात तांचेर. तांकां जाबाब दिवंक आमचे लागीं जायना. ही दोतोन शिंकात आनीक मागीर पळयात आख्खें सोत तुमकां गमून येतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव चॅलेंज करता तुमकां, जरी तर आमच्या पवित्र सभेची दोतोन आमी शिंकल्यार ओ वाचल्यार न्हय, फकत आमी भुरगीं आसतना दोतोनीक वेताली ती दोतोन न्हू. जसो बायबल आसा तसो हो बूक आसा, कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च. जांकां वाचूंक बरोवंक कळटा वचात
सेंट पॉलांत वचात कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च घेयात आनी वाचूंक सुरू करात. थोडे वस्तू तुमकां समजोवचे ना, नो प्रॉब्लम, पूण वाचात. केन्नाच कातोलीक धर्म सोडून तुमी वेचिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पवित्र पुस्तकांतली शिकवण जी जाणवाय देवान आमच्या पवित्र सभेच्या दोतोरांक दिल्यात ताजी शिकवण सगली हांगा आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो जरी तर म्हाका पवित्र पुस्तकाची ओळख ना, देवाच्या उतराची ओळख ना, म्हाका क्रिस्ताची ओळख ना, सेंट जेरोम म्हणटा. Catechism of the Catholic Church 133. All sacred scripture is but one book. आख्खे देवाचें उतर हें पवित्र एक पुस्तक म्हणटा. And this one book is Christ. आख्खे देवाचें उतर हें एक पवित्र पुस्तक, हें पुस्तक आनी हें पुस्तक क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड. आनी हांव जाल्यार हें सत मानता. हांव सत मानता जें कितें जेजून संवसारांत आसतना केलें तेंच आमी अणभवंक शकता पवित्र पुस्तकांत आसल्या देवाच्या उतरा वरवीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेन्ना जेजू संवसारांत आसलो, जी शिकवण ताणें दिली, जे मिलाग्र्यो ताणें केल्यो, त्यो आतां पासून म्हज्यान अणभवंक जाता पवित्र पुस्तकांतल्यान. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक ही सादी उतरां न्हय, हें जिवीत हो क्रिस्त. कित्याक आंकवार मुरेच्या कुसव्यांत देवाचें उतर कितें जालें? मनीस जालें. आंकवार मुरेच्या कुसव्यांत देवाचें उतर मनीस जावन आमचे मदें जियेलें. कोण तो मनीस? जेजू. मुडचे जेजू इज इक्वल टू देवाचें उतर, वर्ड ऑफ गॉड. हालेलुया. हालेलुया. सो आतां जरी तर हांव जेजूक अणभवंक सोदतां, जेन्ना जेजू संवसारांत आसलो, जाणी जेजूक अणभवलो, त्या 12 शिसांनी जेजूक अणभवलो, तशेंच म्हज्यानूय जेजूक अणभवंक जाता पवित्र पुस्तकांतल्यान. हालेलुया. फकत हांवें पवित्र पुस्तकाची शिकवण घेवंक वेळ दिवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. आय थिंक माय टायम इज अप. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आर्गां जेजूक. For this reason, the church has always venerated the scripture as she venerates the Lord's body. परत हें सेंट जेरोमान बरयल्लें. For this reason, the church, पवित्र सभा, जशें जेजूचे कुडीक मान दिता, तशेंच देवाच्या उतराकूय मान दिता. देवाचें उतर आनी जेजूची कूड एकूच. हालेलुया. जसो कुमन्यांव आमी मान दिवन घेता, रेस्पेद दिता, ताका आमी मोहिमान दिता, तेच भाशेन देवाच्या उतराकूय मान आमी दिवंक जाय. हालेलुया. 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 जोआच्या शुभ वर्तमान 8वा वेसोर आपणाचेर बावाड दवरतात. आपणाचेर बावाड दवरलोल्या त्या जुदेवांक जेजून म्हणलें. कोणाक म्हणलें ताणें? जाणी जेजूचेर बावाड दवरलेलो तांकां म्हणलें, तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणान म्हजे शिश्य जातोल्यात आनीक तुमकां सोत कळून येतोलें आनीक सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 15वी आवेसोर तुमी म्हजे सवें रिगून रावशात आनीक म्हजी उतरां तुमचे सवें रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनीक तुमकां तें घडटलें. तुमी सुभां फळां दिवचीं आनीक म्हजे शिश्य तुमी जावचे, हातूंत म्हज्या बापाक मोहिमा मेळटात. सो खरी मोहिमा हांव म्हज्या बापाक केन्ना दितां? जेन्ना हांव जाणवायचो मनीस देवाच्या उतराचो मोग करता, तसलो मनीस देवाच्या उतराची हांव शिकप करता आनी देवाची वळख हांव घेता. जुवाच्या शुभ वर्तमानांत 17व्या वेसरान
तिसरी आनी चवथी वड सासणीक जिवीत म्हणचें कितें? सासणीक जिवीत म्हणचें कितें? जुवांच्या शुभ वर्तमानान 17वा अवेसोर तिसरी आनी चवथी वड जेजू म्हणटा सासणीक जिवीत म्हणचें सर्गीच्या बापाची ओळख आनी जाणें बापाक धाडला तो म्हणल्यार जेजू ताजी ओळख सासणीक जिवीत. हांव मागतां देवान तुमकां ही कृपा दिवंक, पवित्र पुस्तकाक पयलो जागो दिवंक तुमच्या जिवितान, ताजें शिकोवप करूंक, ताजी उतरां काळजांत रिगून दवरूंक आनी तुमची आत्मीक वाड जावंक अशें जावचे खातीर आंकवार मुरीची मदत आमी मागुया. सगलें बाराबर नमान मुरये कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मुरे देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. थोडोसो ओगोत दोळे धांपून ओगीच रावात. जें कितें तुमी आयकलां ताजेर नियाळ करात. जें हांव कितें उलयलां वो देवाचें उतर तुमी कितें वाचलां, तुमकां तें लागलां, बरें दिसलां, तें परत तुमच्या मनांत हाडात. Let this word of God take flesh in you at this moment. Povitra Atmya, Povitra Atmya, Povitra Atmya kurpecha, moja jivitan dev, काळजांत बिराड कोर, पवित्र आत्म्या कुरपेच्या. देव बरें करूं ब्रादर मागनो. तुवें आमकां देवाचें उतर बरे भाशेन विस्कुटावून परगटल्या पासत देवान तुजेर आनी तुज्या वावराचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. आतां आमचो ल्हानसो डिनर ब्रेक आसतलो 15 मिनटां. हालेलुया. आर्गान तुका जेजू, आर्गान तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. समजता सगलीं जेवली म्हणून आनीक एक पावट आमचे मोदे येवकार दिता ब्रादर मागनो. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan Jesu, Moima Jesu, Wakani Jesu, Stuti Jesu. Hallelujah. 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 Sogle आमी उबी रावया. लोकाच्या शुभ वर्तमानान 18वा अवेसोर. सदांच मागणें करची गरज आनी जीव सोडचो न्हय म्हूण जेजून शिसांक ही वपार सांगली. एका नोगरांत कोण एक नितीदार आसलो. ताका देवाची भिरांत न्हय म्हूण मनशाची बिडाडूय नासली. आनी त्या नोगरांत कोण एकली विधवाय आसली. ताजेशी येवन ती ओशी मागताली, न्याय करून म्हाका म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका निवार. पूण जाय तो काळ ताणें तिजें आयकलोलें ना. तरी मागीर ताणें आपणाच भितर म्हणलें, हांव देवाक भियेना आनीक मनशाची बिडा हांव दवरिना खरो. तरी पूण ही विधवा म्हाका त्रास दिता देखून हांव तिका न्याय करून दितलो. नाजाल्यार येवन शेकी ती म्हजो जीव काडटली. सोमयान फुडें म्हणलें, तो खोटो नितीदार कितें सांगता ताका चीत दियात. तर देव आपणा दीस रात उलो मारतल्या आपल्या विंचलोल्यांक सोंसणीकायेन कान दिवचो ना आनी तांचो
न्याय करून तांकां निवारचो ना. देवाचें उतर हें. बसूया. आय वॉन्ट टू स्पीक ऑन प्रेयर. मागणें म्हणचें कितें? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. वॉट इज प्रेयर? मागणें म्हणचें कितें? आतांच आमी आयकलां जेजू आपल्याशी सांग सदांच मागणें करचे खातीर एक वोपार सांगता. एक विधवा बायल आपल्या नितीदाराशी वचून न्याय मागताली, पूण तो कॅर करिनासलो, आयकनासलो. पूण ती वचत रावता, निराशी जायना, फाट सोडिना, आनी शेवटाक तिका न्याय मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो जेन्ना आमी मागणें करता ते विधवा बायले भाशेन आमी जावंक जाय. थकोंक शिरी पडना. वी शूड बी पर्सिस्टंट इन प्रेयर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वॉट इज प्रेयर? मदर तेरेसा म्हणटाली, प्रेयर इज नॉट आस्किंग. प्रेयर इज पुटिंग वन सेल्फ इन द हँड्स ऑफ गॉड at his disposition and listening to his voice in the depths of our heart. मागणें म्हणचें मागप न्हू. आमकां मागणें म्हणचें मागप. आमी येता देवाच्या शरणान बसता आनी कसलें आमचें मागणें? म्हाका ही गरज, म्हाका ती गरज, म्हाका हेंच जायें आमचे खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर, मागीर आमच्या वावरा खातीर, आमच्या धंद्या खातीर. हीच आमची मागणें. फकत मागता आमी, मागता म्हाका हें दी, म्हाका तें दी. आतां मदर तेरेसा म्हणटाली मागणें म्हणचें मागपूच न्हय. मागणें म्हणचें तूं तुकाच देवाच्या हातांत समर्पण करता आनीक ताजें आयकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जायते फावटी जेन्ना आमी मागण्यांक बसता हांवूच उलयतां, हांवूच उलयतां आनीक हांव देवाक सांगता ताणें म्हजे खातीर कितें करचें पळय तें. हालेलुया. म्हणचें दोनी कोण जालो? दोनी कोण जालो? हांव. आनीक देव चाकर जालो. प्रेज द लॉर्ड. देवाक आमी पोसोरकार करून दवरलेलो आसा. म्हाका हें दी, म्हाका तें दी. आनी गरज पडटा तेन्ना, दूख येता तेन्ना, अडचणींत सांपडटा तेन्ना, तेन्ना आमकां देवाचो उगडास येता आनीक ते अडचणींतलो भायर काडूंक, पयशांचे अडचणींतलो भायर काडूंक, पिडेंतलो म्हाका पेकोवणी दिवंक, हेंच मागूंक आमी जायते फावटी देवाशी येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचो क्रिस्ती एके भाशेन तो एक धर्म न्हय. क्रिस्तांवपण एक धर्म न्हय. जेजू आयलो ह्या संवसारान एक धर्म स्थापूंक न्हय. आमचें क्रिस्तांवपण एक संबंद. क्रिस्ती जिवीत हो आमचो क्रिस्ती धर्म एक संबंद जावंक जावो. कोणा मदें संबंद? म्हज्या मदें आनीक देवा मदें, म्हज्या मदें आनीक पेल्या मदें. हो खुरीस आमकां दिश्टी पडटा न्हू. ह्या खुर्साक कितले भाग आसात? दोन भाग आसात. एक उबो भाग, एक आडवो भाग. उबो भाग खुणा ताजी म्हज्या आनीक म्हज्या देवा मदें संबंद. आडवो भाग म्हज्या आनीक म्हज्या पेल्या मदें संबंद. ताका लागून जेजू खुर्साचें मरण ताणें आपणायलें बेश्टेंच न्हू. ताजे पांये हे उब्या भागाक खेळायलेले आसात की आमी धांवून आमचो संबंद देवा थंय जोडूंक. प्रेज द लॉर्ड. ताजे हात आडव्या भागाक खेळायलेले आसात की आमचो संबंद पेल्या थंय आमच्या हातांनी वेंगोवन पेल्या थंय आमचो संबंद बांदून हाडूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आतां हो संबंद आमी कशे भाशेन बांदूंक येता? मागण्या वरवीं. मागणें देवान आमकां दोन हातयारां दिल्लीं आसात. दोन हातयारां न्हू, एक हातयार आनीक एक ढाल. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना शिपाई झुजाक वेता दोन वस्तू तांचे लागीं आसूंकूच जाय. एक म्हणल्यार हातयार, घोडे एक तलवार ओ आर्म, आनीक दुसरी म्हणल्यार ढाल न्हू. आमी बुलेट प्रूफ जॅकेट घालतले ते
हेल्मेट घालतले आमर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो एक शिपाई झुजूंक वेता तेन्ना हे दोन वस्तू ताजे लागीं तर हातियार ना आनी ढाल ना जाल्यार शिवली तो मरतलो प्रेज द लॉर्ड आनी देवानूय आमकां सैताना विरुद्ध झुजूंक हे दोन वस्तू दिल्यात हातियार म्हणचे देवाचें उतर देवाच्या उतरा वयर आमी आयकलां आमचे हातियार म्हणचे देवाचें उतर जेन्ना देंवचार जेजूक नाडूंक आयलो कसलें हातियार जेजून वापरलें उजार केलें देवाचें उतर प्रेज द लॉर्ड आनी ढाल आमकां प्रोटेक्ट करूंक मागणें हे दोन वस्तू तर आमच्या जिवितांत आसात आमी केन्नाच शेणची नाव आनी हे मागण्या वरवीं आमच्यांनी देवा तांय संबंद जोडूंक जाता मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत 3रे हावेसरान 13वी वर्ड अशें म्हणटा देव दोंगरार गेलो जेजू दोंगरार गेलो आनी दोंगरार तार सोकलाक देवून आपल्याक जाय तांकां ताणें विचून काडलें आपणा बाराबर आसचे खातीर देवाच्या उतराचें प्रवचन करूंक तांकां धाडचे खातीर आनी देंवचारूय काडूंक तांकां पदवी दिली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां तुमी म्हाका सांगात जेजून 12 जाणांक कित्याक विचून काडले दोंगरा वयलो देंवून येवन लोकां मदले 12 जाणांक ताणें विचून काडले कित्याक ताजें उतर परगटूंक आमचो भाव म्हणटा आनी कितें करूंक आं भावार्थ आतांच हांवें सांगलां जेजून 12 जाणांक विचून काडले आपल्या बाराबर आसचे खातीर देवाचें उतर परगट करूंक तांकां धाडचे खातीर आनी देंवचारूय काडूंक तांकां पदवी दिली प्रेज द लॉर्ड जायते फावटी हांव हो प्रश्न करता तेन्ना हे दोन जबाब ती दितात देवाचें उतर परगट करूंक देंवचार काडूंक पूण पयली वस्त कितें आपणा बाराबर आसचे खातीर व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आमी विसरता देवान 12 जाणांक विचून काडले 12 जाणां म्हणचे आमचे पवित्र सभेचे वडील ते सारके म्हणचे जेन्ना जेजू ते 12 जाणांक विचून काडटा एके भाशेन आमकांय देवान विचून काडल्यात पयलो केतू आपणा बाराबर आसचे खातीर आनी कशे भाशेन आमी जेजूक चिटकून रावूंक येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हो आतां प्रोजेक्टर आसा कितलो उपयोगाचो आमकां आमकां कितें जाय तें प्रोजेक्ट करता तो स्क्रीन आसा फॅन आसात लायट्यो आसात कीबोर्ड आसा सावंड सिस्टम आसा बरे मार्गेल्ल्यो वस्तू त्यो पूण हे सगल्यो घेवन इफ आय डू नॉट कनेक्टेड टू द मेन पावर हांव हो कीबोर्ड तो ते स्विच आसा थिंगा कनेक्ट करिना कसलो उपयोगाचो म्हाका ऑन जावचो ना तो प्रोजेक्टर ऑन जावचो ना हो कॅमेराय चार्ज जावचो ना सो जरी तर हे वस्तू इतले मार्गेल्ल्यो घेवनूय हांव मेन करंटाक तांकां कनेक्ट करिना जाल्यार हे वस्तू चलच्यो ना आनी ते वस्तू कसलेच उपयोगाचे न्हू तेच भाशेन हांव क्रिस्तांव जावन हांव म्हाकाच जेजूक कनेक्ट करिना जाल्यार हांवूय कित्याकूच हांवें म्हणोंक ना तुमी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देवान म्हजो उपयोग करूंक जायना I cannot be of any use for God. जरी तर हांव देवाक कनेक्ट जायना देवा तांय एक जायना आनी कशे भाशेन म्हज्यान देवा तांय एक जावंक जाता मागण्या वरवीं आनी देवाच्या उतरा वरवीं हे दोन वस्तू एका दर एक क्रिस्ती जिवितांत आसूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो मागणें मागोवपूच न्हू पूण आपणाकूच देवाच्या हातांत घालून ओगेपणान ताजें तो कितें म्हाका सांगता तें आयकूंक हें मागणें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण आमी मागण्यांत बसता तेन्ना आमीच उलयता देवाक चान्सूच दिना आमचे लागीं उलोवंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च 2558 प्रेयर इज अ सर्ज ऑफ हार्ट सर्ज म्हणचे जेन्ना हांव मागणें करता हांव म्हजें काळीज देवाक उक्तें करता इट इज अ सिंपल लूक टुवर्ड्स हेवन हांव म्हजे नदर देवाचेर दवरता सर्गीचेर दवरता इट इज अ क्राय ऑफ रेकग्नेशन एंड ऑफ लव एम्ब्रेसिंग बोथ ट्रायल्स एंड जॉय कोश्टांत दुखांत
हांव देवाक वेंग मारता. प्रेज द लॉर्ड. दुसरे इतिहास पुस्तकान 20व्या आवेसोरान आमकां एक घोडणी मेळटा. राजा जेहोशाफात ताका खबर मेळटा ती राजा ताजे दुस्मान एक जावन ताजे विरुद्ध झुजूंक येतात म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ते राजा ताजे दुस्मान आसले ते म्हणचे ते 3 सैनीक एक जावन एक सैनिके विरुद्ध झुजूंक येतात. जातले व्हेरी डिफिकल्ट सिट्युएशन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जेहोशाफात राजा कितें करता तो जाणा तुमी? तो आपल्या आर्मी कमांडरांशी वचना, सैनिकांशी वचना. तुमी जाणात ते राजा आपल्या सैनिकांक घेवन एक जावन आमचे विरुद्ध झुजूंक येतात. गोडे आमचे सैनीक 2 लाखूच आसात जाल्यार तांचे सैनीक गोडे 6 लाख आसात. व्हेरी डिफिकल्ट सिट्युएशन. कशें आमी झुजूया, कसले टॅक्टिक्स यूज करुया? ना, आपल्या सैनिकांक वो आपले कमांडर आसले, सैनिकाचे वडील आसले, तांचे लागीं तो वचना. जेन्ना ताका खबर मेळटा तो डायरेक्ट देव मंदिरांत वेता आनीक मागणें करता. कितें ताचें मागणें? आय लायक इट व्हेरी मच. हांव दुसऱ्यांकूय हें मागणें दितां. 20व्या आवेसोरान 12वी वोड राजा जेहोशाफात अशें मागणें करता. दोनिया हे वोड उरपोंजी मुखार झुजूंक म्हाका बळ ना. हांव नोको कितें करपाचें तें, पूण म्हजी नदर तुजेर आसा. सिंपल प्रेयर. दोनिया हे वोड उरपोंजी विरुद्ध झुजूंक म्हाका बळ ना. हांव नोको कितें करपाचें तें, पूण म्हजी नदर तुजेर आसा. आख्खे पोरजेक आपयता आपले मागणें करूंक लायता, उपास करूंक लायता. आनी तेन्ना मागणें उपास करतना तांचे मदलो एक प्रवादी उबो जाता आनीक म्हणटा, देव ताजे लागीं उलयता आनीक म्हणटा, जेहोशाफात तुवें आनीक तुजे पोरजेन भिवोवची कांयच गरज ना. हें झूज आतां तुजें न्हूय, पूण हें झूज म्हजें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो जेन्ना आमी देवाक पयलो जागो दिता, आमच्या जिवितांत आमी कितें करता? कसलेय अडचणी येतात, कसलें दुयेंस येयलें, पयलें दोतोरागेर वेतलीं ना, पयलें आमच्या इश्टांक मेळोंक वेतलीं, वो पयलें आमी आमचे प्रश्न आमचेच वस्तूंक सुटावे करूंक आमी सोदतले. कांयच जायना लास्ट देवा लागीं. कांयच जायना जाल्यार लिमणें, हालो मिस्टर जिजस, कोणा कडेन म्हजे प्रॉब्लेम सुटावे करूंक जायना, तूं कर. प्रेज द लॉर्ड. राजा जेहोशाफात खंय वचना, पयलो देवाशी वेता आनीक मागणें करता, दुनिया हे व्हड उरपोजी विरुद्ध म्हाका झुजूंक बळ ना. आय कॅनॉट फायट देम. तुज्या जिवितांत प्रश्न आसात, कोश्ट आसात, सांग देवाक जायना म्हज्या लागीं झुजूंक, हांव नोको कितें करपाचें तें, पूण म्हजी नदर तुजेर आसा. अ सिंपल लूक टुवर्ड्स हेवन. आनी देव म्हणटा, जेहोशाफात भियेनाका, हें झूज आतां तुजें न्हूय, हें झूज म्हजें. आनी देवान सांगलां झूज म्हजें म्हूण जेहोशाफात घरा वचोन न्हिदोना. दुसऱ्या दिसाक तो एक जोमो तयार करता. त्या जोम्याचें काम फकत देवाक आर्गां दिवपाचें. आनी दुसऱ्या दिसाक ते वयतात माचींग करून जें झूज जावचें आसलें थंय. जे कोण आर्गां दिवपाचें आसलें ते पयले, मागीर सैनीक आनीक वेतात ते झुजाक. पवित्र पुस्तक सांगता, चॅप्टर 20 वर्स नंबर 22, जेन्ना त्या जोम्यान देवाक आर्गां दिवंक सुरू केलीं, देर वॉज कन्फ्युजन इन द एनिमीज कॅम्प. जे तीग राजा झुजूंक आयिल्ले, तांचे मोदें दुस्पोट पडलो. ते तिगूय राजांची मोनां देवान घुस्पायलीं. एकवट मोडलो तांचो. आनीक ते तिगूय राजा जेहोशाफाताचे विरुद्ध झुजचे पर्यंत ते एकामेकाचे विरुद्ध झुजतात. आनीक जेन्ना जेहोशाफात पावता, सगळे ताजे दुस्मान मरून पडलेले आसले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दिस इज द पावर ऑफ प्रेयर. हो मागण्याचो पावर. हालेलुया. हालेलुया. अ सिंपल लूक टुवर्ड्स हेवन. आमी व्हडली मागणी करूंक वेता. चड गरजेचो भावार्थ. हालेलुया. चड गरजेचो आमी देवा तां एक जावची,
चड गरजेचो म्हजो आनी म्हज्या देवाचो संबंद हांवें जोडून हाडूंक. आमी रावता प्रॉब्लम येवची ना हांव मागणें करचो ना. मागण्यान तुजे प्रॉब्लमान तुज्यान मागणें करूंक जायना. लास्ट तूं म्हणटलो देवा म्हाका पाव, देवा म्हाका पेकय, देवा म्हाका हें दी. ना, मागणें आमी आदींच फुडें सुरू करूंक जाय. मागण्यांचें जिवीत आदींच फुडें सुरू करूंक जाय. तयारी कशी की जेन्ना प्रॉब्लम्स येतले, जेन्ना कोश्ट येतले, दुमाळे येतले, जेन्ना पिडा येतली, हांव भियोंचो ना. कित्याक मागण्या वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं देवा थंय म्हजो संबंद वाडला, म्हजो भावार्थ वाडलेलो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आर्गां जेजूक, मोहिमा जेजूक, वाखाणणी जेजूक. Next article 2559. Prayer is raising one's mind and heart to God or requesting of good things from God. Praise the Lord. Hallelujah. So हांव म्हजें काळीज, म्हजें मन देवाक उबारतां. म्हजें आख्खें म्हजें जिवीत हो म्हाकाच हांव देवाच्या हातांत घालतां. Praise the Lord. Hallelujah. We have a wrong idea about prayer. थोडी वेतात सातिस्मा बोगलेक बसतात, एक वर बसतात ती आनी दे आर व्हेरी हॅपी. हांवें एक वर मागणें केलें, वाव. दुसरें मागणें करिना. पूण तें एक वर हांवें कितें मागणें केलां? ते एक वरा मदें म्हजो संबंद देवा मदें वाडला काय? हांवें फकत म्हाका कितें जाय तें मागलां, बळा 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 केल्यान येयलो. देव कितें तुका सांगूंक सोदता तें आयकलां? देवाची खुशी कितें तें जाणा जावंक सोदलां तुवें त्या मागण्यांत? ना. बळा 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 एक वर उलयत रावलो. थोडी बूक घेवन येतात. 5 मिनटान देवाक हात वयर काड, आर्गां दी. ओके, हात वयर काडले, आर्गां दिलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. यू कॅनॉट प्रे विथ अ बूक. तें तुज्या काळजांतान येवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना 2 मोगी डेटीक वेतात, ती कितें बूक घेवन वेतात. हॅलो डार्लिंग, हाव आर यू? काल कितें केलें तुवें? कितें जेयलें? ना. पूण एकामेका त्या सांगाताक आसतना उतरां आपशींच भायर येतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक पावटी ती कांयच उलयनात, एकामेकाक वेंग मारून वेळ सारतात, पुरो. आनीक मागीर तांकां वचूंकूच दिसना. चेडवान तर म्हणलें हांव वेतां, राव गो मातशें. चेड्यान म्हणलें हांव वयतां काम आसा, राव रे मातशें. संबंद, रिलेशनशीप कितें जाता ती मेळटा तेन्ना तांचो संबंद वाडटा. दोशी जावंक तांकां दिसना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक पावटी ते एकामेकाच्या दोळ्यांतूच पळयत आसतात. कोणूय पासार जावल्यार पासून तांकां गमना. वय न्हू? प्रेज द लॉर्ड. तेच भाशेन म्हज्या आनी म्हज्या देवा मदें प्रेयर शूड बी अ लव लेटर टू गॉड. हालेलुया. हालेलुया. मोगाची उतरां आर्गां दिवंक जाय आमी. आनीक ताजें उतर वाचून आमी रावूंक जाय. तो कितें उलयता तो आमचे लागीं आयकूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण जायते पावटी देव आमचे लागीं उलयता, पूण तांची भाशा, देवाची भाशा म्हाका समजना. बिकॉज आय एम नॉट इन ट्यून्ड विथ गॉड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणूय बापूय आसत जो आपल्या भुरग्यां लागीं उलयना? आहा कोणूय हांगा बापूय आपल्या भुरग्यां लागीं उलयना? तो केन्नाच जावचें ना. सो जरी तर संवसारी बापूय आपल्या भुरग्यां लागीं उलयनासतना रावंक जायना ताजे लागीं, सर्गीचो बापूय आपल्या भुरग्यां लागीं उलयनासतना रावंक जातलें ताजे लागीं? ना. तो आमचे लागीं उलयता, आमचे लागीं उलोवंक सोदता, पूण आमकां वेळ ना ताजें आयकूंक. आमकां फकत वेळ आसा म्हाका कितें सांगोंक जाय तें सांगूंक. आनी मागीर टायम एक वर जालें, हांव उठलो, आय एम व्हेरी हॅपी. पूण म्हज्या आत्मीक जिवितांत हांव आसलो थंयच आसा, म्हजो संबंद आजून वाडोंक ना. आर्टिकल नंबर 2564. Christian prayer is a covenant relationship between God and man in Christ. क्रिस्ती मागणें म्हणचे एक करार देवा थंय. सो मागण्यांतल्यान हांव देवा थंय एक करार जोडटां. करार मोडूंक जाता? ना, जायना. करार मोडूंक जायना. It is an action of God and of man springing forth from both
होली स्पिरीट एन आवर सेल्फ. सो पवित्र आत्मो जो आमचे भितर आसा तो आमकां आदार दिता मागणें करूंक. रोमकाराचे चिटीन 8व्या अवेसरान चॅप्टर 8 वर्स 26 द होली स्पिरीट प्रेज फ्रॉम विदीन. सो जरी तर आमचे लागीं मागणें करूंक जायना जाल्यार पासून तो पवित्र आत्मो आमकां शिकयता मागणें करूंक. वो आमचे बाबतीन तो मागणें करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ताका लागून जाणा जावंक चड गरजेचें हांव कोण पळयतो आनी म्हजे भितर कोण आसा पळयतो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव पवित्र आत्म्याचें मंदीर आनी म्हजे भितर पवित्र आत्मो आसा. जायतीं जाण चिंतात पवित्र आत्मो आमकां सोडून वयता हांवें पातकी जिवीत जियेल्यार. ना, रॉंग अंडरस्टँडींग. पवित्र आत्मो एक पावटी आमचे भितर येयलो आमकां केन्नाच सोडून वचना. पूण ही इज सायलंट. ओगो आसता तो. आमी ताका परवानगी दिल्या बगर ताणें आमच्या जिवितांत कांयच करूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पूण जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याक उलो मारता पवित्र आत्म्या म्हाका मागणें करूंक शिकय. ओ देवाच्या उतरांतली समजिकाय म्हाका दी. ताबडतोब येता आमच्या आदाराक. हालेलुया हालेलुया. ते बूक घेवन आमी मागणें करता न्हू. आय चॅलेंज यू. एका म्हयन्या भितर तुका वाज येतलो आनी तुजें मागणें 1 वर आहलें तें आतां पावणी वर जातलें, अर्दे वर जातलें, 15 मिनटां जातलें, मागीर तूं 10 मिनटां वो 5 मिनटांच मागणें करतलो. प्रेज द लॉर्ड. इट वील बी अ बोरींग प्रेयर. पूण जेन्ना पवित्र आत्म्याचे प्रेरणा वरवीं तूं मागणें करता इट वील नेवर बी बोरींग. कित्याक पवित्र आत्मो तुका जेजू ताय एक करता. हालेलुया हालेलुया. आर्गां जेजूक, मोहिमा जेजूक, वाखाणणी जेजूक, स्तुती जेजूक. In the new covenant, prayer is the living relationship of the children of God with the Father who is good beyond. मुडचे मागणें आमच्या स्वर्गीच्या बापा ताई संबंध. एक संबंध. आमी पळयला आमच्या स्वर्गीच्या बापाक. हॅलो. सो जाका तुवें पळोवंक ना ताजे ताई तुवें संबंध जोडूंक जाता. जाका तूं वळखना ताजे ताई तूं इश्टागत धरतलो ना. पयलीं ताजी वळख घेतलो. पूण मागण्या वरवीं ज्या स्वर्गीच्या बापाक आमी पळोवंक ना आमी ताका अणभवंक येता. मागण्या वरवीं आमच्या स्वर्गीच्या बापाचो अणभव, जेजू क्रिस्ताचो अणभव पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी घेवंक येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. The union of the entire holy royal trinity with the whole human spirit. The life of prayer is a habit. I want to concentrate on this. The life of prayer is the habit of being in the presence of the triune holy God. मुडचे मागण्याचे जिवीत मुडचे एक सुई जेजूच्या शरणान ओ देवाच्या शरणान सारूंक. जेन्ना तूं ल्हान आसलो तुजी मामी डॅडी तुका घेताली आनी ब्रश घेताली. तुका नाका आसलें दांत घासूंक पूण तरी पूण ती तुजे दांत घासताली आनी तुजे दांत साफ करताली. आतां अशें करून करून तुका संवय जाल्या. आतां तूं वाडला. सकाळचें उठोन दांत घाशिनासतना तुमी भायर सरतली. कोणें तुका सांगोंक जाय. कित्याक ती आतां तुका संवय जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ती एक संवय जाल्या. इट इज बिकम अ हॅबीट नाव. सो तेच भाशेन मागणें एक संवय जावंक जाय आनी ती संवय एका वा 2 दिसांनी जायना. ताका लागून आमी जाय ते आमचे आमी वी हॅव टू डिसिप्लीन आवर सेल्फ. जरी तर आमच्या जिवितांत डिसिप्लीन ना. आयज म्हाका मागणें करूंक दिसना हांव मागणें करचो ना. प्रेयर इज नॉट अ फिलींग. म्हाका दिसता हांव मागणें करतलो, म्हाका दिसना हांव मागणें करचो ना. प्रेज द लॉर्ड. ना, मागणें गरजेचें. वी हॅव टू डिसिप्लीन. आमी आमचे कुडीक तशें संवय करूंक जाय. हालेलुया. मागण्यांत बसूंक. मागीर तुका कोणें फोर्स करचो गरज ना. पयले 1-2 म्हयने 3 म्हयने त्रास पडटले, त्याग करचे पडटले. पूण एक पाटी संवय जाली मागीर तुका आलाम देखून नाका. रोखडोच तूं उठ्ठलो. पवित्र आत्मो तुका उठयतलो आनी तूं मागण्यांत बसतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो प्रेयर should become
द लायफ ऑफ प्रेयर इज द हॅबिट, संवय ती. सो एक दीस 2 दीस केले ना, आमी ती संवय करूंक जाय. आमच्या जिविताची चाल करूंक जाय एके भाशेन मागण्यांत वेळ सारूंक. हालेलुया, हालेलुया. माथ्याच्या शुभ वर्तमानान when you pray, do not be like the hypocrites. दोंग्या भाशेन जाय नाका. 6 हावेसरान 5वी वोड. जेन्ना तूं मागण्यांक बसता दोंग्या भाशेन जाय नाका. लोकाच्या शुभ वर्तमानान 18व्या हावेसरान आमकां ही घोडणी मेळटा न्हू. फारिजेव आनी 2 वसूलदार मागणें करूंक येतात. फारिजेव आपली साती फुलोयन हांव 2 पावटी विकाक 2 पावटी उपास करता, मागणें करता, हांव ताजे भाशेन न्हय, हांव ताजे भाशेन न्हय. पूण तो 2 वसूलदार आपली तोकली बागावून आपली छाती दाडावन हांव पातकी दोनिया म्हाका पुरो न्हय, म्हजे नोदर तुजेर घालूंक, आय एम नॉट वर्दी ऑफ इट, हांव पातकी. शेवटाक कोणाचें मागणें देवाक मानवलें? 2 वसूलदाराचें, खालती. सो जेन्ना आमी मागण्यांक बसता दोंग्या भाशेन आमी बसूंक शिरी पडना, दोंग्या भाशेन जावंक शिरी पडना, व्हड व्हड उतरां उजार करूंक शिरी पडना. Praise the Lord. But when you pray, go to your inner room and close the door. जेन्ना तूं मागण्यांक बसता तुज्या भितरल्या कुडांत वच आनी देर बंद कर. हाचो अर्थ कितें? म्हणचे तुज्या रुमांत वच आनी रुमाचें देर बंद कर? ना. देव आमचे भितर आसा. तुजे दोळे बंद कर आनी तूं तुजेच भितर वच. देर बंद कर म्हणचे तुजी चिंतना, हेर चिंतनाक देर बंद कर, मोबायलाक देर बंद कर, हेर कसलेंय तुजी काम चालू आसा देर बंद कर. जायते फावटी आमी एक इवेंजलिस्ट अशें एक्सप्लेन करतालो, आमी देवाचो अणभव मागणें करुनूय आमकां देवाचो अणभव कित्याक मेळना, देवा थंय आमी एक कित्याक जायना, तो असो एक्सप्लेन करता. तो म्हणटा आमी दिमी घालता मागणें करूंक, देवाच्या आसण्यांत भितर सरूंक आमी सरता, मागणें करता, आमी वयता, आमी देवाच्या आसण्यांत भितर सरता, लागीं लागीं पावता, अरे चुलीर दूद दवरला गेलो. जी तूं देवाच्या आसण्यांत भितर सरूंक लागीं वेता, इट इज ब्रोकन. मागीर तूं दूद चुली वयल्यान सकयल देंवता, यू हॅव टू स्टार्ट ऑल ओवर अगेन. परत तुवें सुरू करूंक जाय. मागीर परत तूं गितां गायता, मागणें करता, तूं तुजी वाट परत सुरू करता. अगेन मोबायल वाचलो, उठलो, गेलो, हांव देवाच्या शरणांत पावच ना. तें म्हणल्यार 1 वर जालें, वाव हांव 1 वर मागणें केलां, हांव उठलो गेलो. बाय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, यू हॅव रिच्ड ओन्ली द हाफ वे. अर्देच वाटेक पावला तूं. देवाच्या आसण्यांत भितर सरूंकूच ना. आनी हे भाशेन आमी चिंता, वाव हांवें आयज मागणें केलें आनी गर्व वाडटा आमचे भितर. पूण जरी तर तूं देवाच्या आसण्यांत भितर सरलो जाल्यार तुवें कांय उतरांय उलोवची गरज ना. तुका बूक नाका, कांय नाका. तूं जाणा हांव देवाच्या आसण्यांत भितर सरला. तुज्या दोळ्यांतल्यान दुखां येतलीं, तुका बरें दिसतलें, वो कसलें गीत तूं गायत रावतलो. नोबडी हॅज टू टेल यू. इट वील बी अ डिफरंट एक्सपिरियन्स एवरी टायम यू सीट फॉर प्रेयर. एक वेगळोच अनुभव दर दिसाक तूं मागण्यांत बसता पळय तेन्ना. घोडे पयले फावटी तुका 1 वर लागलें देवाच्या आसण्यांत भितर सरूंक, घोडे आनीक एक सुमानान तुका 2 वर लागतलें. हे भाशेन संवय जातली तुका, एंड यू कॅन एंटर इन टू द प्रेझन्स ऑफ गॉड लायक दीस वेन यू आर अ मॅन एंड वुमन ऑफ प्रेयर. जेन्ना तूं मागण्याचो एक बायल, मागण्याची बायल, मागण्याचो दादलो देवाच्या शरणान सगळो वेळ आसता जाल्यार मागीर तुका आनीक भिवची गरज ना. ऑल द टायम यू आर कनेक्टेड. सगळ्या वेळार तूं देवा थंय एक जाल्लो आसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मागीर तूं कितें वायट करूंक सोदता, मेगनो तशें न्हू, करिनाका. कोणूय तुका तापयता, ओगी राव. God will guide you, lead you. Your life will be a life of prayer. Praise the Lord. तुजें जिवीत मागण्याचें जिवीत जातलें. सगळ्या ओगोत तूं देवा थंय एक आसा आनी देव उलयताय तें तुका आयकोंक येतलें. एकूच उदाहरण सांगता, म्हजें थंय घडलें तें, जायती घडल्यात पूण एकूच सांगता. म्हाका मोटरांची चड आवडी. आय शू लायक कार्स.
आनी फॉरेन गाडयो चोयल्यार पिसो जातालो पयलो आतां न्हू प्रेज द लॉर्ड हांव नर्सोनेंत आसलो आनीक एक दीस वास्कोसून पणजे म्हाका प्रेज एंड वर्शीप करची आसली आनीक प्रेज एंड वर्शीप करूंक हांव वेतालो आनीक वाटेर एक पेट्रोल पंप मेळटा थंय हांव भितर सरलो गाडयेन पेट्रोल घालूंक आनीक थिंगा ताजी त्या ओनराची एक गॅरेज आसा त्या गॅरेजीन 3 फॉरेन कार्स 3 फॉरेन गाडयो आनी ती एक एक पळोवन हांव सारको म्हजें मन ताजेरूच गेलें आनीक पेट्रोल घायलें आनी हांव वयता आतां प्रेज एंड वर्शीप करूंक आनीक हांवें म्हजी संवय की हांव ड्रायवींग करता तेन्ना आय कॅन प्रे बेटर वीथ गॉड आय एम इन गूड कम्युनियन वीथ गॉड वेन आय एम ड्रायवींग स्पेशली प्रेज द लॉर्ड आनीक हांव देवाक बेश्टेंच म्हणलें भासाभास करता हांव उलयतां देवा लागीं तसली एकूच गाडी म्हजे लागीं आसली जाल्यार वाव हांव कितलो खुशाल आसपाचो प्रेज द लॉर्ड आनीक थोडोसो मुखार पावतांच एक म्हजेच भितरल्यान एक ताळो आयकोंक येता कित्याक हांव तुज्या जिवितांत आसा म्हूण तूं खुशाल ना हांव तुज्या जिवितांत आसा म्हूण तूं खुशाल ना दॅट वन एकूच सेंटन्स आयकोंक येयलें म्हाका हांवें गाडी सायडीन थांबयली दोळ्यांतल्यान दुखां व्हांवतात आनीक हांवें त्या दिसाक जेजूक म्हणलें तूं म्हाका पुरो यू आर इनफ फॉर मी प्रेज द लॉर्ड यू आर इनफ फॉर मी तूं म्हाका पुरो त्या दिसाक तान ते गाडयांची आवडी जी आसली डिझायर आसलो तो सगळो गेलो आय वेंट टू डू प्रेज एंड वर्शीप इतली पावरफूल जाली म्हजी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देव आमचे लागीं उलयता आमी तयार आसूंक जाय ताजो थाळो आयकूंक एक दीस एक भुरगो आयलो म्हजो इश्टो आनीक कन्सल्ट करूंक आयलो देवाची खुशी कितें एक सोयरीक आयल्या म्हाका देवाची खुशी ती हांव ते चेडवा लागीं लग्न जावंक हांवें थोडे दीस मागणें केलें आनीक सांगलें वय देवाची खुशी ती तूं वच फुडें मागणें कर काजार जाव लग्न जातकच पयलेच म्हयन्यान तांचे मदें दुस्पोट झगडी ताजी बायल आनीक हो म्हजो फ्रेंड तोंड भुरगो सारको एक उतर उलोवचो ना पूण ती बायल मेवली ती ताका गाडयो मारताली आनीक नाका जाल्लीं उतरां उलयताली प्रेज द लॉर्ड थोडे म्हयन्यांनी तो आयलो म्हजे लागीं ब्रादर तुवें खरेंच मागलेलें तुवें खरेंच ही देवाची खुशी ती म्हजी बायल जावची म्हूण हांव तोंड म्हाका उतरां ना तें कितें कितें करता ती म्हाका तें कितें कितें करता ती तो म्हाका सांगता तेन्ना हांवूच घुस्पलो खरेंच ती देवाची खुशी हांवें ताका सारकी बुद्द दिवंक ना काय आनीक तो उलयता हांव गाडयेन आसा दोगोय आमी मडगांवां गेल्ले मडगांवसून परत घरा वेतात आनीक तो सांगता हांवें बेजार जावन म्हणलें ताका तुज्या जाग्यार हांव आसलो जाल्यार म्हाका असली बायल मेवलेली जाल्यार हांव 2 वाजोवन तिका निटायर हाडपाचो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थोडोसो मातशें मुखार पावता आय हियर द वॉयस ताका लागून हांवें तुका तसली बायल दिवंक ना प्रेज द लॉर्ड ताका लागून हांवें तुका तसली बायल दिवंक ना म्हजी बायल शांत हांवूच मातशें आबूज प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताका लागून हांवें तुका तसली बायल दिवंक ना परत बिकॉज वेन एवर गॉड स्पिक्स इट वील टच युअर हार्ट दोळ्यांतल्यान दुखां व्हांवतात तो सजमलो म्हजो इश्ट सजमलो हांव रोडटा म्हूण हांवें ताका वायट बुद्द दिली म्हूण हालेलुया आनीक दुसऱ्या दिसाक हांव गेलो ताजे बोगलेक ताजें बोगसोणें मागलें कितें म्हूण हांवें ताका वायट देख दिली म्हूण तुज्या जाग्यार हांव आसलो जाल्यार 2 फुलोवपाचो आनी निटायर हाडपाचो हांवें ताका सांगलें ही देवाची खुशी ती तुजी बायल जावंक कित्याक तुवेंच तिजो आत्मो साल्वार करूंक जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जे तूं कोश्ट भोगता जे तूं कोश्ट देवाक भेटयता त्या कोश्टा वरवीं तुजे बायलेची नवसरणी जातली यू वील बी अनदर क्रायस्ट फॉर युअर वायफ आनीक हांवें ताका बुजवण दिली आनी आय वॉज 100% शुअर की ही देवाचीच खुशी ती चेडूं ताजी बायल जावची म्हूण कित्याक त्याच भुरग्यान त्या चेडवाचो आत्मो साल्वार करूंक जातालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी कोणाय लागीं काजार जाल्लें जे तिजेच भाशेन पासियन्स नासलेली वो दादलो जाल्यार
दोगांचें काजार येदोळना म्हणल्यार मोडोन वचपाचें. टील टुडे दे आर मॅरीड, तांकां 2 भुरगीं आसात आनी आजून आतां उणें जाल्या, जायतीं सुदरल्या, बट वी आर स्टील प्रेईंग फॉर हर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आर्गां जेजूक आमीची ही सूय जावंक जाय देवा लागीं उलोवंक आनी देवाचें आयकूंकूय. हें मागणें, हें मागणें न्हय फकत हांवूच उलयतां. ताका लागून जेन्ना हांव मागण्यांत बसतां दार बंद करूंक जाय आनी म्हज्या भितरल्या काळजांत भितरल्या कुडांत हांवें देवा लागीं उलोवंक जाय आनी देवाचें हांवें आयकोंक म्हजो प्रयत्न करूंक जाय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. 7वा वर्ड. When you pray, do not babble like the pagans who think they will be heard because of their many words. म्हणचे जेन्ना तूं मागण्यांक बसता व्हड व्हड उतरां वापरूं नाका. तुमकां दिसता आमी व्हड व्हड उतरां, स्पेशली इंग्लिशीन मागणें जाता तेन्ना माय गॉड थोडीं असलीं उतरां वापरतात, म्हाका देखून समजना. हालेलुया, हालेलुया. तांकां दिसता हे व्हड व्हड उतरांक लागून देव तांचें आयकतलो. ना, व्हड व्हड उतरां वापरूं नाकात. मेक इट अ व्हेरी सिंपल प्रेयर. डू नॉट बी लायक देम. युअर हेवनली फादर knows what you need even before you ask him. तुमचो स्वर्गीचो बाप तुवें मागचें पयलेंच जाणा तुका कितें जायें पळय तें. प्रेज द लॉर्ड. आतां स्वर्गीचो बाप जाणा म्हूण आमी मागोन आसतना रावचें न्हय. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा आमी मागोंकूय जाय, आमी मागोंकूय जाय. हालेलुया, हालेलुया. कित्याक जेन्ना हांव मागतां हांव म्हजी खुशी दाखयतां देवाक. हांव म्हजी खुशी दाखयतां आनी म्हजो हेंय दाखयता की देवा म्हाका तुजी गरज, तुजे भायर जायना, म्हाका मेळचें ना, म्हाका तुजी गरज. हालेलुया, हालेलुया. पूण व्हड व्हड उतरां एक फावटी 2 फावटी मागल्यार पुरो, परत परत मागत रावता, मागत रावता, मागत रावता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सो जेन्ना हांव मागण्यांत बसतां ल्हानविकायेन ल्हान उतरांनी आनी ओगेपणान हांवें मागणें म्हजें सुरू करूंक जाय आनी देवा तांय एक जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सो वेन यू प्रे मागणें म्हणचे हांव म्हज्या दोनया देवा तांय संबंद जोडूंक हांव बसतां. सो म्हज्या मागण्याचो हेतू कितें आसूंक जावो? संबंद घट करूंक, न्हय फकत देवा कडच्यान कितें मेवता तें मागोंक. हालेलुया. सुरवातेक हांवें म्हणलेलें आमी देवाक पसरकार केला. पसऱ्यार वेता तेन्ना आमी कितें 1 किलो तांदूळ दी, बटाटे दी, हांवें पयशे दिले गेलो. ते पसरकारा तांय हांव संबंद जोडटा ना. तेच भाशेन आमी जेजूक केला. पूण आमच्या मागण्याचो रिजन फॉर प्रेयर शूड बी टू बिल्ड अप माय रिलेशनशीप विथ माय गॉड. सेकंडली हांवें म्हणलां आतांच इन प्रेयर यू शूड ऑल्सो आस्क इन फेथ. भावार्थान आमी मागोंक जाय. कित्याक आमचो रोचनार आमचो बापूय, विस्वासी बापूय तो आमचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्या बापा म्हणटा तेन्ना आमी कितें म्हणटा? आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी. मागता आमी. सो आमच्या बापा लागीं आमी विस्वासान मागोंक जाय. एंड दॅट इज वन पॉयंट. जरी तर भावार्थ ना आमचे मागणें आमी आमच्या मागण्याचो फळ आमकां मेवना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हें गरजेचें. थोडेशे एक 5 मिनटां घेता हांव आनीक सांगता आमची मागणी कित्याक देव आयकना. पयले सुवातेर आमच्या भावार्थाक, उण्या भावार्थाक लागून. वेन वी स्टँड इन प्रेयर वी डू नॉट बिलीव वी आर पीपल ऑफ लेस फेथ. आमच्या मागण्यांत बसता पूण आमचो भावार्थ उणें. भावार्थान आमी मागना. सदांच दुबाव आयकतलो काय देव, आयकतलो म्हजे मागणें, आयकतलो हांवें कितें मागता तें मेवतलें. सो हांव सेकंडरी प्लॅन म्हजो रेडी दवरतां. देव आयकना जाल्यार हांव अशें करतलों तशें करतलों. हो भावार्थ न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मार्कुच्या शुभ वर्तमानान 11व्या अवेसरान therefore I tell you all that you ask for in prayer believe that you will receive it and it shall be yours. भावार्थ दवरात. जेन्ना तूं मागण्यांत बसता कितें मागता भावार्थ दवरात की हें म्हाका मेवतलेंच म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. दुसरी वस्त रॉंग मोटीव. आमची वायटोवें मन
वायटोवे मन जाकोबाच्या पुस्तकान आमकां मेळटा. यू आस्क बट यू डू नॉट रिसीव बिकॉज यू आर विथ अ रॉंग मोटीव दॅट यू मे स्पेंड वॉट यू गेट फॉर युअर प्लेजर. आतां हांगा जाकोब पयशां बाबतीन बरयता, पूण त्या पयशां बाबतीनूच न्हू, जें कितें जरी तर आमकां वांकडें मन आसा, वायट मन आसा, देव दिवचो ना. प्रेज द लॉर्ड. कोणाकूय खाला उडोवंक आमी मागता, कोणाचें वायट आमी मागता, रॉंग मोटीव, गॉड विल नॉट आन्सर आवर प्रेयर. तिसरी वस्त चड आनीक चड गरजेची, ओ बोगसणें. जरी तर तूं कोणाचेरूय रागार आसा, ओ बोगसणें तुजे भितर आसा, वेरी डिफिकल्ट. देन this is the biggest block. ओ बोगसणें व्हडांतलो व्हड ब्लॉक आमचे मागणें स्वर्गार पावोंक. प्रेज द लॉर्ड. मार्कुच्या शुभ वर्तमानान परत 11व्या हावेसरान, when you stand to pray, forgive anyone against whom you have any grievance, that your heavenly Father may in turn forgive you your transgression. So जेन्ना चोरगीचो बाप तुका बोगसणें दिता, तुजें मागणें स्वर्गार पावता. पूण पयलें तूं हें बोगसूंक जाय. हालेलुया, हालेलुया. सो तूं मागण्यान बसता तेन्ना पयलें मनांत हाड, हांव कोणाचेरूय रागार आसा, कोणाकूय बोगसूंक ना, बोगसणें दिवंक चड गरजेचें. प्रेज द लॉर्ड. एक एक पावटी आमचें मागणें आयकना देव, कित्याक तो टायम पावोंक ना. द रायट टायम इज नॉट एट कम. प्रेज द लॉर्ड. गॉड वेट्स फॉर हीज टायम to answer our prayer and also leads us into repentance. एक एक पावटी आमी पेकोवणी मागता, देव आयकना, पूण त्या दुयेंसाक लागून देव आमकां ओदीक आमच्या पातकाची दूख धरूंक, वो प्रामाणीक जिवितांत वाडोवंक आमकां गोठाय दिता, आदार दिता. हालेलुया, हालेलुया. आर्गां जेजूक. बिकॉज इट इज नॉट द वील ऑफ गॉड. जायते पावटी आमी मागता, आमकां मेवना, कित्याक ती देवाची खोशी न्हय. प्रेज द लॉर्ड. पयले कोरिंथकारांक बरयल्ले चिटीन 6व्या हावेसरान, मागीर 10व्या हावेसरान, एवरीथींग इज लॉफूल बट नॉट एवरीथींग इज बेनिफिशियल. सगळें बरें, पूण सगळें तुका बरें न्हय. प्रेज द लॉर्ड. आतां हे ल्हान भुरग्यान ब्लेड मागल्यार दितलें तूं? दितलीं तुमी? तो कितलोय रोडो, जमनीर लोडो, ब्लेड कशी दिवची ना तुमी? कित्याक ती ताच्या बऱ्याक न्हय. तेच भाशेन आमी कितें मागता तें आमच्या बऱ्याक न्हय, देव दिवचो ना. हालेलुया, हालेलुया. आर्गां जेजूक. Proverbs chapter 16 verse 25. Sometimes a way seems right to man, but that may lead us to death. आमकां कितें बरें दिसता तें घोडें आमच्याच मरणाचें कारण जायत. प्रेज द लॉर्ड. आमी जो रस्तो विचून काडटात चिंतून, हो रस्तो म्हाका बरो, घोडे तोच रस्तो तुका मरणाचो जायत. हालेलुया. तुज्या वायटाक जायत. सो गॉड हॅज द बेस्ट प्लॅन फॉर यू. सो जेन्ना देव कितें दिना, रागार जायनाका. वो तुजेच वस्तूंगेन तें जिखून हाडूंक, वो मेळूंक तुका प्रयत्न करिनाका. वेट फॉर गॉड्स टायम. देवाच्या वेळाक राव. हालेलुया, हालेलुया. नोईंग अँड सबमिटींग टू द वील ऑफ गॉड. म्हणचे कितेंय तुवें निर्णय घेवचे पयलें देवाची खुशी कितें तें जाणा जाव. जेजू लुकाच्या शुभ वर्तमानान 6व्या हावेसरान हाजेर हांव बंद करतां. इन दोज डेज जीजस डिपार्टेड टू द माउंटन टू प्रे एंड ही स्पेंड द होल नायट इन प्रेयर. आख्खी रात ताणें मागण्यांत चालली आनीक मागणें करून तो आयलो आनीक 12 जाणांक विचून काडले. म्हणचे कितें मागतालो तो? देवाचो पूत, ताका आनीक मागणें करपाची गरज. पूण तरी पूण तो मागणें करतालो, बापा तुजी खुशी कितें? कोणाक हांव विचून काडूं? पेद्रूक विचून काडूं? वो आनी कोण थिंगा आसा जो हांव ताका विचून काडूं? कोणाक विचून काडूं? जायत्या लोकां मदें कोणाक 12 जाणांक विचून काडूं? कित्याक त्या 12 जाणां उदेशी आख्खी पवित्र सभा देव घडोवन हाडचो आसलो. सो इवन जीजस, जेजून आपणाक जाय तें करूंक ना, पूण देवाची खुशी कितें तें ताणें सोदून काडूंक तो प्रयत्न करतालो. कितेंय करचे पयलें मागण्यांत जेजू वेळ सारतालो. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 14व्या हावेसरान अकस्मात जेजू नाच जातालो, एकसुरो मागणें करूंक वेतालो. मार्कुच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा 1व्या हावेसरान, सकाळीं उठोन दीस उदेचे पयलें जेजू एकसुऱ्या जाग्यार वचोन मागणें करतालो.
लुकाच्या शुभ वर्तमानान 5व्या अवेसरान जेजू ही वूड विड्रॉ अँड डिझर्टेड प्लेस टू प्रे म्हणजे लोकां मोदें नाच जातालो खंय वतालो मागणें करूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो प्रितीच्या भाव भयणीनो जुवांच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा 14व्या अवेसरान बट द वर्ल्ड मस्ट नो दॅट आय लव द फादर अँड दॅट आय डू जस्ट एज द फादर हॅज कमांडेड मी. हांव म्हाका जाय तें करना पूण म्हजो बापूय जो म्हाका हुकूम दिता हांव तेंच करतां. कसो बापूय हुकूम दिता ताका मागण्या वरवीं. सो प्रितीच्या भाव भयणीनो उगडास दवरात. जेन्ना हांव मागण्याचो मनीस न्हय फकत बेश्टो मागता तसलो न्हय पूण खरें हांव मागणें करतां म्हजो संबंद घट करूंक यू वील नेवर बी सॅड. केन्नाच निराशी तूं आसचो ना कित्याक जेजू तुज्या बाराबर आसा. प्रितीच्या भाव भयणीनो 2 वस्तू आयज आमी शिकल्या. देवाच्या उतराचो मोग करूया मागण्याची मनशां जावया. यू वील बी सक्सेसफूल इन वॉट एवर यू डू. जितून तूं तुजो हात घालता तुका तातूंत येस मेळटलो देवाची खुशी जाल्यार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थोड्याशा वेळान आमी जेजूची बुजवण करतले. पवित्र संस्कारान जेजू येतलो हांगा आमी मागुया की आमकां मागण्याची मनशां कर. आमचे भितर करपा वावय की आमकां देवाचो उतराचो मोग आमचे भितर वाडोंक. सगळें बराबर नमान मरियम कुरपेन बोल्लोले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू मागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. जायतें आसलें आनीक सांगचें पूण वेळाक लागून हांव बंद करतां. पूण भियेनाकात. गॉड वील टीच यू. देव तुका शिकयतलो. देव तुका दाखयतलो. पवित्र आत्मा तुजे भितर आसा तो सगळें तुका उक्तें करतलो. आतां ह्या वेळार आमी जेजूक नमस्कार करुया पवित्र संस्कारान. देव बरें करूं तुका ब्रदर. ओदीक आनी ओदीक तुवें देवाच्या उतराची समजणी आमकां दिल्ल्या पासत. आतां आमचो भाव पिटर डिसिल्वा देवाची ओदीक वाखाणी करूंक आनी हें रात जागरण फुडें व्हरूंक आदार करतलो. तो शालोम करपा टिमीचो वांगडी. तो देवाचो वावर फुडें व्हरूंक आमकां आदार दिता आनी असोच हो वावर फुडें व्हरूंक देवान तुका आपल्या आशिर्वादान बरो म्हूण मागता. तर एक ताळयांची भेट देवाक भेटूंक ताका आमचे मोदें येवकार दिवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या बाबा भयणीनो आमी सगळीं देवाक वाखाणूक दिनवासूंक हांगासर आयल्या. एके भाशेन आमी ताचे सोबे मोग दाखोवंक आयल्या. ही गोडी ताणें आमकां फावो केल्ल्या पासत तर सगल्या काळजान सगल्या मनान सगल्या आमच्या बळान देवाची वाखाणणी करुया. जायतीं देवाची बरेपणां आमी अणभवल्यात जावं आमच्या घराब्यान आमच्या वाड्यान वा आमच्या गांवान आनी समाजान सगल्या देण्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवंक फावो. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आवेसबोर 22 वोल 32 अशें आमकां मेळटा. देव म्हणटा अब्रामाचो देव इजाकाचो देव आनी जॅकोबाचो देव हांव. म्हणटोच मेलेल्यांचो न्हय बोगोर जिव्याचो देव तो. जसो देव अब्रामाचो तसोच तो म्हजो आनी तुजो. तर ह्या आमच्या जिव्या देवाक दिनवासूं गीत आमी गावुया देव अब्रामाचो. 3, 4.
इजकाचो देव जेकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इजकाचो देव जेकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो सोडवून दिल्ली इस्रायेलाक आमकां दिता बाकी मनशां सोडवून दिल्ली इस्रायेलाक आमकां दिता बाकी मनशां स्तुती करुया सर्वेस्वरा वाखाणुया दुनिया देवाक स्तुती करुया सर्वेस्वरा वाखाणुया दुनिया देवाक देव अब्रामाचो देव इजकाचो देव जेकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इजकाचो देव जेकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो रोचनार देव आमकां पोसता पोसतलो देव आमकां राखता रोचनार देव आमकां पोसता पोसतलो देव आमकां राखता स्तुती करुया सर्वेस्वरा वाखाणुया दुनिया देवाक स्तुती करुया सर्वेस्वरा वाखाणुया दुनिया देवाक देव अब्रामाचो देव इजकाचो देव जेकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इजकाचो देव जेकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 स्तोत्र 95 1 to 6 आमकां अशें सांगता येयात सर्वेस्परा मुखार आनंदान उल्हासूया तो आमचें कोडप आमचो तारूक येयात ताका वाखाणुया ताचे फुडें या ताका दिनवासुया गितां गायनांनी ताची स्तुती करुया कित्याक सर्वेस्पर म्हणल्यार व्हडतो देव सगल्या देवां परस व्हडतो आसा कोल कोल सोमदीर आनी ऊंच ऊंच पर्वत ताच्या हातान आसात दर्या ताचो कित्याक ताणें तो रचला आनी ताच्या हातांनी आकारलोली सुकी जमीनूय ताचीच भितर सोरात मान बागोवया साश्टांगी पडुया आमच्या रचणारा देवा पांयां पडुया कित्याक तो देव आमचो आनी आमी ताणें चोरवाक वेल्ल्यो पोरसां ताणें पोसलोल्यो शेळयो भावा भयणीनो जायते फावटी आमच्या जिवितांत व्हड व्हड वादळां येतात मोडां उप्रासतात तेन्ना आमी देवाशी येता आनी आमी देवाक सांगता हे म्हजे प्रश्न व्हड प्रश्न हो म्हजो व्हड भार म्हज्यान सोंसूंक जायना पूण आयज मोगाच्या भावा भयणीनो आमी आमच्या प्रश्नाक आडकोळीक सांगुया की आमचो देव केदो व्हड पळयतो तर ह्या देवाची स्तुती करून गीत आमी गावुया केदो व्हडतो तूं देव
गोड जावं केलें तांबड्या दोर्या उदक केन्नाच आमकां सांजोना हात येयल्यार तुजी केदो व्हरतो दोनया देवा आमी तुका आर्गां दितां तुवें आमकां आयज हांगासर ह्या वेळार तुका दिनवासूंक फावो केल्ल्या पासत आमी तुका दिनवासतां पवित्र आत्म्याच्या देण्या पासत तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर आनी कुशाल मोगाची आनी शांतीची मनशां आमकां कोर आमचें जिवीत जावं दी एक गीत आभार मानूंक देवाचे सदांच करूंक ताची प्रिती सासनाक लेगीत हें जावं दी ओत्रेक आमच्या काळजाचे देव बरें करून तुका भाव पिटर देवाची वाखाणणी करून आमकां कुशाल आनी जिवाड केल्ल्या खातीर आतां आमकां देवाक बुजूंक आमचो ब्रादर मॅग्नो आमकां आदार दितलो तोर ब्रादर आमचे मोदें येवकार तुका जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोहिमा तुका अर्गां वंदन निरंतरी तुका आमचें कीर्तन उपकाराचो करतांव आमी गायन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 ओडव्याचो तुका बोजोन करता आख्खे पृथ्वे तुजी कीर्ती गाजता सगली रचना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 प्रितीच्या भाव भयणीनो ह्या वेळार आमचे हात जोडून आमचे मान बागावून आमच्या दोनया देवाक आमी नमस्कार करूया आखे आमचे जिवीत ताज्या पांया सरशी आमी समर्पूया नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता
तुका कोरता मोग आमचो तुका दिता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 8व्या आवेसोरान एक कोडकार जेजूशी येता आनी आपले मागणे करचे पयले जेजूच्या पांयाशी तो सोर पडटा. जेजूचेर तो सोत मानता की जेजून म्हाका बरो करूंक येता. तो म्हणटा जेजूक दोनी म्हूण पाचारता. जुदेव न्हू तो पूण तरी पूण जेजूक दोनी म्हणटा. ताज्या पांयाशी सोर पडटा, ताजेर भावाट दवरता आनी मागीर आपले मागणे तो जेजूक उबारता. जेजू दोनिया तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक येता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, थोडोसो वगत आमचे हात जोडून मान बागोवनूच रावुया. आनी मान बागोवलेले आसतना तो म्हजो दोनी, म्हज्या जिविताचो राजा सोत मानुया. मान बागोवन आमच्या दोनया देवाक आमी नमस्कार करुया. आमचे दूख, आमचे कोस्ट, आमची पिडा, आमची ओस्कोताय, आखी आमची जीण, आमची कूड मान बागोवन एके भाशेन जेजूच्या पांयाशी आमी आमकांच दवरुया. नमस्कार तुका कोरता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका कोरता मोग आमचो तुका दिता. आनीक आमचे हात उबारून, आमचे थाळे उबारून आमी आमच्या दोनया देवाची स्तुती आनीक वाखाणणी करुया. आरकां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, स्तुती आनीक वंदन तुका जेजू. तूं म्हजो राय, तूं म्हजो देव, तुजे भायर आनीक म्हाका दुसरो देव ना. जेजू हांव तुका वाखाणटा, हांव तुका देन वाचता, हांव तुजी स्तुती करता सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या बोळान. हालेलुया, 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 हालेलुया. आरकां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, स्तुती आनीक वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजू, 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 मोहिमा, स्तुती आनीक वंदन तुका. हे वेळार सगळी आमी आमच्या जाग्यार बसून आमची नदर जेजूचेरूच आसूं दी. कसलेय परिस्थितीन तूं आसूं, कसलेय अडचणीन तूं सांपडला जाय, ओ पिडा तुजे भितर वाडटा जाय, हे वेळार तुजी नदर जेजूचेर दवर आनीक सांग जेजूक, जेजू हे व्हड प्रॉब्लमा विरुद्ध झुजूंक म्हाका बळ ना. हांव नको कितें करपाचें तें, पूण म्हजी नदर तुजेर आसा. गोळे तुजो गोरकार तुका वायट करता, गोळे तुजी गोरकान तुका वायट करता, गोळे तुजी भुरगीं आयकना. जाय तें मागता तूं पूण तुज्या मागण्याचो फळ मेळना. हो गोळे तुजो शेजारी तुका सतायता, हो गव्हर्मेंट ऑफिसान तुजें काम जायना. हे वेळार सांग जेजू, जेजू हांव नको कितें करचें तें, पूण म्हजी नदर तुजेर आसा. आनी ह्या विस्वासी देवाचेर तुजो भावार दवर आनीक सांग, दोनया आयला हांव तुज्या कृपेच्या त्रोनाशी, विसो घेवंक तुज्या आसण्यात, भोगूंक सुभास संतोष, बसताना ओजापता
भोगता तुझ्या मुखामोळ गायता हांव कितलो विस्वाशी देव मोसो. दुनिया आयला हांव तुझ्या कृपेच्या त्रोनाशी विसो घेवंक तुझ्या आसण्यान भोगूंक सुबा संतोष. बसताना ओजापता भोगता तुझे मुखामोळ गायता हांव कितलो विस्वाशी देव मोसो. कितलो विस्वाशी देव मोसो. सगळें गावया. कितलो विस्वाशी देव. कितलो विस्वाशी देव मोसो. विस्वाशी सोदाकार. कितलो विस्वाशी देव मोसो. कितलो विस्वाशी देव. कितलो विस्वाशी देव मोसो. विस्वाशी सोदाकार. प्रितीच्या भाव भयणीनो, विस्वाशी देवाच्या शरणान आमी आसा. सांत पावलो तिमोथाक म्हणटा, तिमोथाक बरयल्ले चिठीन, जरी तर आमी अविस्वाशी पूण आमचो देव सदांच विस्वाशी देव. ह्या विस्वाशी देवाच्या शरणान आमी आयिल्ले आसा. बोगसणे मागोया दुनिया, तुज्या उतराक हांवें पयलो जागो दिवंक ना. दुसऱ्यांची उतरां म्हाका चड म्हत्वाची आसली, पूण तुजें उतर आयकूंक, शिकूंक, पाळूंक म्हाका वेळ नासलो. जेजू, हे वेळार हांव तुजेर विस्वास दवरता आनी मागता तुज्या उतराचो मोग म्हज्या काळजांत घाल. म्हाका बळ दी, गोठाय दी. म्हजें जिवीत तुज्या उतराचेर बांदून हाडूं. एक टायम दवरूंक, सदांच तुजें उतर वाचूंक. आमचो पाप साहेब पोप फ्रांसीस अशें म्हणटा, 2 मिनटां सदांच ना आमचे लागीं देवाचें उतर वाचूंक. 2च मिनटां वाच म्हणटा तो. आनी थोडोसो वगत जें कितें वाचलां ताजेर नियाळ कर आनी पळय म्हणटा देवाचो अणभव तुजे भितर वाडटा ओ वाडोना तो. पूण ही 2 मिनटां पासून जायते पावटी आमचे लागीं ना देवाक दिवंक. हेर वस्तू आमकां गरजेच्यो जाल्या. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे विस्वाशी देवाच्या शरणान आमी आसा. कांटालो मागिनाका, माग देवाची ओळख. सांत पावलो फिलिपकारांक बरयल्ले चिठीन 3ऱ्या अवेसरान 10वी वड अशें म्हणटा, म्हज्या काळजाचे अंतरेक हेच तुजी ओळख घेवंक, तुजे पुनर्जीवनपणाचें बोल अणभवंक, तुज्या कश्टांनी वांटो घेवंक आनी तुज्या बाराबर एक जावंक. सांत पावलो म्हणटा, म्हज्या काळजाची आशा हीच एकूच, तुजी अदीक ओळख घेवंक. आमची काळजाची आशा तीच जावंक हे वेळार मागुया. दुसरें तो म्हणटा, तुज्या पुनर्जीवनपणाचें बोल अणभवंक, म्हणजे जेजून आपल्या कश्टां मरणा वरवीं जें आमकां जिखून हाडलां तें आपणावंक, तें आमचें करूंक सासणीक जिवीत. ताज्या कश्टांनी वांटो घेवंक, ताज्या बाराबर एक जावंक हे विस्वाची देवाचो आदार मागुया.
सांगूया दोनी आयला हांव तुज्या पांयाशी तुज्या उतराचो मोग म्हज्या काळजांत ओतय दोनी आयला हांव तुज्या कुरपेच्या त्रोनाची विसो घेवंक तुज्या आसल्यान बोगूंक सुबा संतोष बोसताना ओजापता बोगता तुजे मुखामोल गायता कितलो विस्वाशी देव मोसो कितलो विस्वाशी देव मोसो सगळीं गावया कितलो विस्वाशी देव कितलो विस्वाशी देव मोसो विस्वाशी सोदाकाल कितलो विस्वाशी देव मोसो कितलो विस्वाशी देव कितलो विस्वाशी देव मोसो विस्वाशी सोदाकाल आणि आमच्या हात वयर बारून आनी एक पावट देवाची वाखाणणी करूया सोत मानूया तो आमच्या मागण्या आयकतलो आणि आपलो मोग आमच्या काळजान ओतयतलो म्हूण हालेलुया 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 आर्गां तुका जेसू मोहिमा तुका जेसू स्तुती आनी वंदन तुका जेसू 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 तुजो मोग म्हज्या काळजांत ओतय तुज्या उतराचो मोग म्हाका दी हालेलुया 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 तुजे उतर आयकूंक तुजे उतर वाचूंक तुजे उतर याद करूंक म्हाका कुर्बा दी आदार दी हालेलुया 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 जेसू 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 मोहिमा तुका जेसू स्तुती आणि वंदन तुका जेसू आर्गा तुका जेसू इरियाला बरा बला बरा बला बरा बला आला बरा बला मखेरी आला बरा ला मशांता ओराला बरा बला बरा बला बरा बला बरा हालेलुया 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 प्रेज यू जीसस थँक यू लॉर्ड आणि एक पाऊल तुमचे डोळे उक्ते करून जेजूक पळया Psalm 34 Look at him and be radiant जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड ताका पळयात आनी तुमी उजवाडीत जायात हे वेळार जेन्ना हांव म्हजी नदर जेजूचेर दवरता ताजो मोग ताची शांती म्हजे भितर देवून येता ते भावार्थाच्या दोळ्यान जेजूक पळे सांग जेजूक जेजू म्हाका एक मागण्याचो मनीस कर तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान मागणे करूंक म्हज्या जिवितांत तुका पयलो जागो दिवंक दुनिया म्हाका आदार दी आनी दर दिसाक जेन्ना आमी मिसाचे भेटेन वांटो घेता हे दोनूय वस्तू आमकां मेळटात देवाचें उतर आनी मागण्यांत वांटो घेवंक आमकां सोवेक मेळटा आनी दर दिसाक जेन्ना आमी मिसांत वांटो घेता भेटवण्याच्या वेळार आमचें जिवीत आमची कूड आमचो आत्मो आमी आल्ताराचेर भेटोवंक जाय आमची अस्कोताय आमची पिडा आमचे कोस्ट आमचे दूख आमचो घोराबो आमचो कुटुंब आमी आल्ताराचेर भेटोवंक जाय कित्याक जेन्ना फादर म्हणटा बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर
तुजो आत्मो धाड ह्या देण्याचेर आनी ही देणी पवित्र कर. तेन्ना जेजू सगळे आमची अस्कोताय, आमची कूड, आमचे पातक, आमचे दूख, आमची पिडा आपल्याचेर घेता आनी कुमण्याच्या वेळार आपली कूड आमकां दिता. There is a great exchange that takes place in the Holy Eucharist. ताका लागून मिसाचे बेटे व्हड मागणे आनीक ना. व्हडांतले व्हड मागणे मिसाची भेट. ताका लागून जरी तर तूं मागण्याचो मनीस जावंक सोदताय, हे वेळार माग जेजू लागीं कृपा सदांच मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक. आनी थंय म्हाका ताजें उतर मेळटा, थंय म्हाका मागणें करूंक आदार मेळटा, थंय म्हाका जेजूची कूड मेळटा आनी ताज्या कोश्टांत वांटो घेवंक, ताजे कोश्ट ओणमूंक म्हाका सवेग मेळटा. जेजू, हे वेळार तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर, म्हाका आदार दी. मागण्याचो मनीस म्हाका कर. तुजो हांव मोग करता. तुज्या पांया तळार रावतलो जेजू. तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. जेजू, तुजो मोग करूंक म्हाका आदार दी, म्हाका बळ दी. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता. आतां आनी सदां सगळे सांगुया. तुजो हांव मोग करता. गावून सांगुया जेजू. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता. आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो. तुज्या पांया तळार रावतलो जेजू. तुजे वाटेन आमी चलतली जेजू. तुजे संगी आमी गायतली जेजू. आमी फाटी सरची ना. तुज्या पांया तळार रावतली जेजू. तुजे वाटेन आमी चलतली जेजू. तुजे संगी आमी गायतली जेजू. आमी फाटी सरची ना. आमी फाटी सरची ना. खरेंच आमची गोवायकी काय, हो आमचो निर्णय काय? हे वेळार जेजू तुज्या पांया तळा हांव सदांच रावतलो मागण्यान. तुज्या उतराक पाळो दिवन तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुका आर्गां दिवंक, मोहिमा दिवंक तुजे संगी हांव गायतलो. तुका विस्वाशी रावन केन्नाच फाटी सरचो ना. हें गीत आमी गायता खरें, पूण हें गीत एक आमची भासावणी. जेजूक विस्वाशी रावंक हें गीत परत गायतना जेजूक सांगतना हांव तुजो मोग करता. काळजांतान सांगुया जेजू, आमची भास दिवया. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन चलतलो, तुजे संगी गायतलो, केन्नाच फाटी सरचो ना. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता.
मातानी सोदा तुझ्या पायातोला रावतेली जेसू तुझे वाटेन आमी चलतेली जेसू तुझे सोंगे आमी गायतेली जेसू आमी फाटी सोरचीना तुझ्या पायातोला रावतेली जेसू तुझे वाटेन आमी चलतेली जेसू तुझे सोंगे आमी गायतेली जेसू आमी फाटी सोरचीना आमी फाटी सोरचीना Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Arga tuka Jesu, moima tuka Jesu, stuti anik vandan tuka Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Sogle amcha thale ubaron maguya ami wakhanduya denwasuya. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you Jesus, thank you Lord. Arga tuka Jesu, moima kira la baraba la barala shanta la barala shanta la barala hallelujah, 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 hallelujah. Praise you Jesus, thank you Lord. हे वेळार जेजूक पळे आनी कोणेय तुका सांगला आपले खातीर माग तांचे खातीर विनंती कर. हे वेळार तुझ्या गांवांत कोणूय दुयेंत आसा पिडेंत आसा ताजो उगडास कर, ताजे खातीर विनंती कर. हे वेळार तूं जाणा तुज्या शेजाऱ्यांत इश्टा मदें कोणाचो कुटुंब मोडचो आसा, लोग्नीक जिवितांत अडचणी आयिल्ले आसात. Pray for them at this moment. तुझ्या भुरग्यां खातीर माग, तुझ्या कुटुंबा खातीर विनंती कर. कांयच मागो नाका, फकत हे दोन वस्तू माग. दुनिया म्हज्या भुरग्यांक तुझ्या उतराचो मोग दी, मागण्यांची मनशां तांकां कर. ताचे खातीर मागा. ओदीक आनी ओदीक तो पवित्र आत्म्याच्या बोळान भरून हो वावर जो ताणें सुरू केला तो बरे भाशेन फुडें व्हरूंक, जी तुमची वॉलंटरी मेंबर्स आसात, इंटरसेसरी मेंबर्स आसात, मागात की हो जागो ओदीक आनी ओदीक लोकांनी भरूंक, लोक येवंक हांगा, भाव भयणां येवंक, देवाचें उतर आयकूंक, देवाची भोजवण करूंक, ओदीक देवाची वळख घेवंक, मागण्यांची मनशां जावंक. फादराचेर ह्या आख्या जाग्याचेर तुमची मागण्याची सोबती पडूं. आनी आतां तुजेच खातीर माग. तूं कसले अडचणेंत आसा, पिडेंत आसा, कश्टांत आसा, सांग जेजूक, जेजू म्हाकाच तुज्या हातान घालता, म्हज्या आदाराक पाव. मोचे जिवीत तुज्या हातान सोडटा, तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता. कितेंय करशी तुजो उपकार मानता, सगल्यांक तोयार सगले मोगान घेता. जेसू जेसू
모자 먹어라 예수 모자 먹어라 예수 모자 먹어라 예수 모자 먹어라 tu जिसको शी जाऊंदी मोजे सोबे Somes munsha sogle rotzle sobe Itlan suki dados kalis moche Tuje lagi aning magche kite Jesu Jesu moja mogala Jesu moja mogala 예수 모자 먹어라 예수 모자 먹어라 हेवेळार सगळी आमी दिमी घालुया आनीक एक पावट आमचे हात जोडून मान बागावन जेजूक नमस्कार करुया आनीक ताजो आशिर्वाद आमी घेवया संस्काराकितल्या वरत्या साष्टांगी नोमान कोरता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता सोयबाचे Shoy amche Gospoda Gutamuka Tirwado amcho baba Soy morte visudina Priticha baba amcha Zoitivon utaktacha Murgutu kalzantona Wondoya wakaloya Upsolya tanche modlo Mogacha Povitratmya Samsarko Kalte Pona Mandevya Sasna Sasna Amen प्रार्थूया देवा एकाच्या पंच संस्कारान तुवें आमकां तुज्या गोडशा मरणाचो उडगास करून दवरला तोरी तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुडाची भक्ती करू आनी ह्या वरवीं तामोन आसतना सोडूनचो फोड भोगूंक आमकां फावो करू तुजो जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससना Amen
देव बरें करूं ब्रादर तुका हें एडोरेशन बरे भाशेन करून देवाची वळख आमकां कोलायेन दिवन ओदीक देवाची लागीं येवंक आदार दिल्ल्या पासत देवान तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता हांव. देवाची वाखाणी फुडें व्हरूंक आमचे मुखार येतली शालोम करपा टिमीची वांगडी भयण सिएना बार्बोसा. हुर्बेन आनी मोगान ती आपलो आदार ह्या टिमीक दिता. तर ह्या ताच्या उदार मोना खातीर देवाचो आशिर्वाद तिचेर मागुया आनी ह्या तिच्या देण्या पासत ताळ्याची भेट देवाक भेटोवंक आनी ताका आमचे मोदें येवकार दिवया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan tuka Jesu. Argan tuka Jesu. स्तुती तुका Jesu. स्तुती तुका Jesu. उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयलो 22 वोर 27 आमकां मेळटा. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रोचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रोचलो. दादलो आनी बायल तांकां रोचली. मोनीस देवाची रोचणेची तेंगशी. मोनीस रोचना देवाची चड मोगाची आनी अपुरबायेची. मोनीस रोचना देवाची केरीतूच देखून सगळ्या रोचण्या मोदें फकत मोनीस जातीकूच ताणें आपल्या सारक्याची केल्या. तर ह्या उत्तम देण्या पासत देवाक दिनवासतना गीत गावुया. येशू हे कैसा कुमार. सगळीं तयार आहात? सगळीं तयार आहात? कोणाचे दोळे बी बारीक जाल्यात चॅक करात एकामेका पळयात. कोणा दोळे बारीक आहात मोठे आहात? ओके. कुमार भैया यीशु है कैसा कुमार. यीशु है कैसा कुमार भैया यीशु है कैसा कुमार. गोरा बनाया काला बनाया गोरा बनाया काला बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया. यीशु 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 है कैसा कुमार भैया यीशु है कैसा कुमार. यीशु है कैसा कुमार भैया यीशु है कैसा कुमार. लड़का बनाया लड़की बनाई लड़का बनाया लड़की बनाई जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया. यीशु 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 यीशु. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. म्हाका दिसता तुमकां कितले जाणां देवान रोचले आतूर करात? Hallelujah. बरें. कितले जाणां देवान सुबीत रोचले ते आतूर करात? हे देवाक आर्गां दियात आनी एक गीत गायात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. बरें कुशाल जायात. देवान जी भशेन आमकां रोचल्यात ते तातूंत कितें जायात? कुशाल कितले जाणां? सगळीं. लेट अस सी. 1 2 3 4.
on, come on. Puyat kita nak kusara hati, kita nak tuki hati puyat. La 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 la. La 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 la. La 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 Lara, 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 Lara. Come on, everyone. Come on. Vishal Killarati Colton. यीशु एक ऐसा कुमार भैया, यीशु एक ऐसा कुमार, यीशु एक ऐसा कुमार भैया, यीशु एक ऐसा कुमार। गोरा बनाया, काला बनाया, गोरा बनाया, काला बनाया, जैसा बनाया, अच्छा बनाया, जैसा बनाया, अच्छा बनाया। यीशु, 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 यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। लड़का बनाया, लड़की बनाई, लड़का बनाया, लड़की बनाई, जैसा बनाया, अच्छा बनाया, जैसा बनाया, अच्छा बनाया। यीशु, यीशु, All together. यीशु, यीशु। ला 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 ला। La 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 la। यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। मोटा बनाया, पतला बनाया, मोटा बनाया, पतला बनाया, जैसा बनाया, अच्छा बनाया, जैसा बनाया, अच्छा बनाया। यीशु, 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 यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। छोटा बनाया, लंबा बनाया, छोटा बनाया, लंबा बनाया, जैसा बनाया, अच्छा बनाया, जैसा बनाया, अच्छा बनाया। यीशु, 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 यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। गोरा बनाया, गोरा बनाया, जैसा बनाया, अच्छा बनाया, जैसा बनाया, अच्छा बनाया। यीशु, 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 यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 स्तोत्र
103 वोळ 1 ते 2 अशें म्हणटा. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. सगळ्या मनान, काळजान आनी शक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरूं नाका. देवान आमची चोरी केल्ल्या सोर बरेपणा पासत आमी थांबोन आसतना ताका वाखाणूंक फावो. बापान आमच्या मोगा पासत आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक मोरूंक आयतो केलो आनी ह्या वरवीं आपल्या मोगाची खोलाय आमकां दाखोवन दिली. जेजू आपलो भौशीक वावर मुखार व्हरतना एक बरो गवळी कसो आपल्या दोयाळ मोवाळ काळीज आमकां उक्तें केलें. ह्याच आमच्या सोम्यांक आनी गवळ्याची तुस्त आमी करुया. गीत गावुया, सोमी म्हजो गवळी. देव बरें करूं तुका बोन्स येना. आतां आमी मिसाचे बेटेक तयार जावया. जायतांनी भायर सरून फ्रेश जावंक जाता. आमी रोखडीच मिसाची बेट सुरू करतले. देव बरें करूं. 12 पयशिल्ल्या देसांतले पेज नंबर 112. Devachea.
बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसू प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आख्खी पवित्र सभा सोम्या जेजूच्या आप परगोडणीची दबाजीक परब समोरमता. उदेंतीच्या विद्वान नोकेत्राच्या खुणा उदेशी बालका जेजूक सोडूंक वेता आनी ताचे सोरशी पावतोच सोरपटून ताका नमस्कार कोत्ता आनी आपणे हाडलोलें दान ताचे मुखार दवरून बालका जेजूक आपल्या जिविताचो राजा आनी दोनी म्हूण मानून घेतात. आयची परब आनी तिचो विशय आमी दिसा दिसपटी सोम्या जेजूच्या वळखीन वाडूंक ताका आमच्या जिविताचो राजा आनी दोनी करूंक दर एके जिविताच्या परिस्थितीन ताकाच बोजूंक आनी हे तोरेन दुसऱ्याक बरे नमुने जावंक आपयता. तर तशेंच आमी करूंक ह्या मिसाच्या भेटेन आमकां कृपा मागुया. मोगाचे न्हू, हे मिसाचें बलिदान व्हडलें मागणें. कितें भाशेन हे मिसान वांटो घेतल्या खातीर भेटयता. हे देवाच्या वावराक जायते भाशेन आदार दितल्यांक खातीर भेटयता. जावयाचे दिसाक ज्या कुटुंबांनी ह्या नायट विजिलाक आपलो सहकार दिला, आपले देणगी दिल्या, तांचे खातीर तांच्या वावराचेर आशिर्वाद मागता. तशेंच मागता हांव हे भाशेन जे भाव भयणी काळुकान आसात, जी देवचाराक संवसाराक पातकाक बुजतात, तांकां खऱ्या देवाची वळख मेळूंक, तांकां परतून देवाची येवंक ताणें हे वाटो बंद करून दवरल्यात. तांकां हे वाटो उक्ती जावंक आनी आडकोडी आनी कोश्टां मदें देवाची पाव म्हूण तांचे खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटोवया. आनी तुमी हाडलेली प्रार्थना, तुमी हाडलेली गरजो ह्या उजवाडीत आनी कुर्बी बरीत रातीन देवाक उबारात. आनी जायती बावडी उतरांनी कोरण्यांनी चित्तांनी केल्ल्या पातकाची दूख धरून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. सोम्या जेजू, तुका आमच्या जिवितांत पयलो आनी वयलो जागो दिवन आमच्या जिविताचो तुका राजा आनी दोनी करचे सुवातेर संवसारीक ग्रेस्तकायेक आमी चड म्हत्व दिलां. आमकां बोगोस सोम्या काकुटकोर, सोम्या काकलूटकोर. क्रिस्ता जेजू, कोश्ट आडकोळ्यो आमच्या जिवितांत येतात तेन्ना तुजेरूच आमचो बावार्थ दवरचे सुवातेर आमी तुका सांडून दुसऱ्या देवा मुखार वचून तांकां नमस्कार केल्यात. आमकां बोगोस क्रिस्ता काकुटकोर, क्रिस्ता काकलूटकोर. सोम्या जेजू, तुज्या उतरा पोरमोणे चलून आमचें जिवीत नवसरचे सुवातेर तुज्या उतराची आमी बेपरवा करून आमकां जाय तशें आमी जेल्या. आमकां बोगोस सोम्या काकुटकोर, सोम्या काकलूटकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावों. आमेन.
देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, आयची साक तुवें एक नोकेत्राच्या उसवाडान सगळ्या पोरसांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी बाबातान ओळखूंक पावता. तशी एक दीस तुज्या वैभवान तुज्या मुखामळ रूप पळोवंक निरंतरी आनंद बघूंक आमकां पावय म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणा चोची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. उठ, पोरचोलीत जा, उदेलो सूर्य, जोरी प्रितुमेर अजून रात चलता आनी पोरजाचेर कालोख विस्तारला, तरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. तुजे सर्वेस्पोर आतां वयर सरता, देवाची मोहिमा तुजे वयर फांकता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक, तुजे उदेवाक ताच्या पोरजोलाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सोभोवती फिरोय, सोभोवती पळे, एकठांय जावन सोगलीं तुजेशी येतात. पयस सोत्या येतात सोगले पूत तुजे, आनी तुज्या दुवांक हातान दोन हाडटात. अजाप जावन सोगलींच पोरजोलीत जातली, होय तुजे कालीज दादोशी जातले. तर तुजे उंटयेंत सागरा दोर्याची व्हांवतली ग्रेस्तकाय, राष्ट्राची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरूंक हिंडा हिंडांनी येतली उठा. मिद्यानाची आनी एफाची इश्पा भायर कोरा. शेबा तावन येवन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सोगली. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सोगली राष्ट्रां. सोगली म्हणुया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सोगली राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजे शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सोगली राष्ट्रां. ताच्या कालार वस्तुली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंजरी मासोसूर शेकांचेक ती तोगतली. एका दोर्या तावन दुसऱ्या दोर्या पर्यान, न्हंयेचे देगेर तावन प्रितुमेच्या शिमा पर्यान ताची राजवट चलतली. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सोगली राष्ट्रां. तार्शिसाचे आनी दिपा जुव्यांचे राजा आपलो राज दोन घेवन ताचेशी येतले. ताका दाना कानिको घेवन पावतले आराबियेचे आनी इथिओपियेचे राजा. ताचे मुखार सोरपोट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतली सोर राष्ट्रां. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सोगली राष्ट्रां. उलो मारतल्या गोरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबल्यांक तो पावतलो. दोलदिऱ्यांची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो. गोरिबाचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सोगली राष्ट्रां. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, देवान तुमकां फुक्याचें देणी दवरलां. तें तुमकां पावोवचें मुनियारपण ताणें म्हजे आदीं केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतेंच
थोडेच उतरांनी बरयलां तशीं आपलो गूट उदको करूंक देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिळगेच्या खंयच्याय मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उदको करून देवान आपल्या भाग्योंत धर्मदुताक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान अनभावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे ते सांदे जाल्यात आनी तेंच भासावणेंत तांकांय वांटो आसा. देवाचें उतर हें. देवाची ओडुपकार. उद्गार. सोम्याचे नोकेत्र उदेलेलें पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या. सर्वेस्वर तुमची सवय आसूं. मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. हेरोद रासा राजवट चलयतालो तेन्ना जुद्याच्या बेतलेहेमान जेजू जल्मल्या उपरांत उदेतीतावन कांय विद्वान जेरुसल्याक आयले आनी अशें ताणें विचारलें, निकतो जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? आनी ताचें नखेत उदेलोलें आमी पळयलें आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयले. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खी जेरुसलेम. समेस मुखेल याज्ञीक आनी पोरजीच्या धर्मशास्त्रांत जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. ताणें तांकां जबाब दिलो, जुद्याच्या बेतलेहेमान, कित्याक बाखणारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुद्याच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा, जुद्याच्या मुळखे मदें सगळ्याहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे ताव न्हूब जातलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरजे गवळ्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीक आपोवन व्हरून नोकेत्र केन्ना दिसी पडलोलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहेमान धाडटना म्हळें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटूच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी ताणें उदेताना देखलोलें तें नोकेत तांचे मुखार वचूंक लागलें. आनी बाळक आसले ते जाग्यार पावून थांबलें. नोकेत पळोवन ते एकदमूच खुशाल बरी जाले आनी घरान भितर सरून बाळकाक आपले आवयक मारे लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपटून ताणें ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांडारां उगडून ताका ही देणी समोर पिली, भांगार, दूप
आनी गोंदरोज. पूण हेरोदेशी परत वचना जावंक देवान तांकां सपनांक शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देशांत ते परतले. जेजू क्रिस्ताची सुवर्तमान हे तुका क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दोन्ही हात उभारून हालेलुया, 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 हालेलुया. बरें, आयज पयलो प्रश्न. आयज कसली परब? जेजूच्या आप परगडणेची. पूण जायते कडेन ही परब कित्याक म्हूण करतात? थ्री किंग्स. हांव नको कितले सत आनी कितले फोट ते. 3 रायांची परब. आनी हांव तेंय बी नको हे 3 रायांची परब करून आमकां कितें मेळटा तें. हे 3 रायांची परब करून आमकां कितें मेळटा तें बी हांव नको. बिकॉज सो मेनी टायम आय एम क्वेश्चनिंग दीस. बाबडे न्हू, आयज खरी परब म्हणल्यार सोम्या जेजूच्या आप परगटणेची दबाजीक परब. सोम्या जेजूच्या आप परगटणी एफिफानी म्हणटा आमी. उक्तो जाता, दिसती पडटा. बेथलेहेमान कोणाक दिसती पडनासलो, त्या दुसऱ्या राष्ट्राच्या मनशांक कितें जाता दिसती पडटा. आनी कोण ते? आमी नको. ते राजा जाले नको, हांव नको. पूण आमच्या क्रिबान लेकून आमी किंग म्हूण दाखयता. हांव आय डोंट थिंक दे आर किंग. सम हिस्टोरियन दे आर सेयींग दे आर एस्ट्रोलॉजर्स. जे नखेत्रांची पळोवपी ताचे हे विद्वान, ते तीग विद्वान म्हणटा आमी तांकां. वायज मॅन, जाणार ते. राजा जाल्यार हांव नको. पूण पवित्र सभेच्या परंपरे प्रमाणे 3 जाणां जाल्यार नको आमी. कित्याक 3 जाणां म्हणटा जाणा? 2 कारणां आहात. पयलें कारण, पवित्र सभेची परंपरा सांगता तांची 3 जाणांची नांवां सांगता. कोण ते? कमॉन, कोण? एकटो आमचे मदीं आहा, मेलकियोर. एकटो कोणू? मेलकियोर म्हूण सांगता. दुसरो कोणू? बालताजार. हांव कोण मेळ्ळो ना हिंगा. आनी तिसरो घोस्पार आहा. घोस्पारू आहा आनी मेलकेर आहा. तो मातशें एका बालताजार कोणाक दवरल्या बरो. पवित्र सभेची एका पवित्र सभेची परंपरे 3 नांवां सांगतात. दुसरें कारण, एका 3 जाण म्हणपाक कोण सांगता? कितें भेटयलें ताणें? 3 टायप्स ऑफ गिफ्ट. 3 भाशेची दानां भेटयले देखून ते कितें म्हणटात? 3 जाणां म्हणटात. पूण 3 भाशेची दानां 30 जाणांचें भेटूंक जायना? जाताच जायना. 3 भाशेचे गिफ्ट 30 जाणांचें दिवपा जातात जायनात? जातात जायना. 3 भाशेचे गिफ्ट एकट्याचें दिवपा जायना तूं? सजमलें न्हू. पूण ते 3 भाशेचे गिफ्ट दिले म्हूण तेका लागून ते म्हणटात कितले आसलेले? 3 जाणां. 3 भाशेचे गिफ्ट 3 जाणांच्यान दिवं येता, एकट्याच्यानय दिवं येता आनी 30 जाणांच्यान बी दिवं येता. सजमल्यान. म्हणटरी भावणो, आयज हे आमचे चडशे राजांचे लक्ष गेले कडेन आहा. 3 रायांचे फेस्त हिंगा थिंगा धांवतातलो बावडो बोंगो. पूण आमी खरें राजांक सोदूं वचपाचें न्हू. आमी कोणाक सोदूं जावो? जेजू राजांच्या राजा, किंग ऑफ किंग. जेजू राजांच्या राजाक आमी सोदूंक वचपाची आयज गरज. चलया बेथलेहेमान. बेथलेहेमान या जेजूक मेळूं. पूण बावडी न्हू, बेथलेहेमान हो राजा जल्मलो म्हूण एक कशें कळ्ळें? कित्या वरवीं कळ्ळें?
एक विचित्र नोकेत उदेलें आनी हें नोकेत उदेलें कोणें पळयलें राजानी वो विद्वानांनी विद्वानान ते नोकेत्राचे उजवाड सोदीत गेले आनी बेतलेहमान पावले आनी तिंगा सांडले तेका लागून हुंयचे राजा बोलीं गेले ते हेरोद राजा आनी ही खबर आयकून हेरोद खुशाल जालो वय ना कितें जालो दुखी जालो कित्याक दुखी जालो तो कोण सांगता कित्याक दुखी जालो हांव राजा आहा आनी राजा हुंयचो जेलसी कोण वयर सोडलेलो दुसऱ्याक जेलसी कुण्णाट काय हांव राजा आनी म्हज्यान आनी राजा ताका लागून दुखी जालो दुसरें कारण जुद्याचो कोण येता राजा येता वो हेरोद जुदेव न्हय तो एदमायट म्हणटा त्या कुळेंतलो जुदेव न्हय जुदेवाचो राजा आयलेलो हेजी कितें राजवडकी गेली कित्याक एका राजा म्हूण रोमकारांनी नेमलोलो बेश्टो दवरलेलो ताका दुसरें पवित्र पुस्तका प्रमाणे एदोमायत म्हणटा ते तेंचे खंय सारकें निसणटण जातलें तांकां सगळें काबार करतले अशें प्रवाद्यांनी सांगलोलें पण हे राजा मेळचे सुवातेर तो दुखी जालो बाबडी न्हू आयज आमी ह्या परबीन वांटो घेता आसतना जेजू आमकां मेळूंक जाय कोण मेळूंक जाय जेजू मेळूंक जाय आनी जेजू मेळटलो जाल्यार जायते वस्तू आमी करूंक जाय पयली वस्त जिवितांत देवाक सोद कोणाक सोद देवाक सोद सोदात तुमकां मागात तुमी आनी दारार मारात पयलें सुरवातीक गीत गायलां आमी न्हू गायलां ओके म्हणटरी ह्या वेळार म्हाका जायत्या जाणांक हो देव मेळ्ळो जायत्या जाणांक हो देव मेळ्ळो तुका मेळ्ळो जाल्यार पळय ह्या वेळार म्हाका उडके आसता एका फामाद दोतोर आनी सायंटिस्ट ताचें नांव जेम्स सिम्सन म्हूण एक फामाद दोतोर आनी सायंटिस्ट हो दोतोर 1842 वर्साक हे दोतोरान आनी ह्या सायंटिस्टान एक डिस्कवरी केली आनी ती डिस्कवरी म्हळ्यार क्लोरोफॉर्म म्हणटा तें घेवन मनशाक उंगरी दिवें येता कोणाक दिल्या तुमकां केन्ना कोणाक दिल्या दिवंक ना उमरी अनस्थेसिया कोणाक दिवं ना कित्याक दितात ती कित्याक दितात ही उमरी दिल्या उपरांत कितें जाता तुका कांय कळना दुखना ताचे पयलीं 1842 वर्साक ताचे पयलीं पिशेक तुका सोंसपा पडटालें आनी ह्या दोतोरान ह्या सायंटिस्टान ही उंगरी म्हणटा ती सोदून काडली कोण तो जेम्स आनी ह्या दोतोरांनी ही उमरी सोदून काडली आनी तो आख्ख्या संवसाराक फामाद जालो हो जेम्स डॉक्टर आनी सायंटिस्ट फेमस जालो आनी एक दिसाक तो असो खंय क्लास दितालो भुरग्यांक शिकयतालो आनी जाणटे पिरायेर पावले उपरांत खंय एका स्टुडंटान खंय ताका विचारलें तुज्या जिवितांतली सगळ्यान व्हडली डिस्कवरी खंयची तुज्या जिवितांतली सगळ्यान व्हडली डिस्कवरी खंयची आनी ताणें खंय अशें म्हणलें The greater discovery is that I am a sinner. How? Patki, I am a sinner. And Jesus Christ is my Savior. How Patki and Jesus Christ mozo surrender. Hallelujah. Hallelujah.
हालेलुया हालेलुया. फुडें भुरगे रावताले. ताची व्हडली डिस्कवरी म्हळ्यार ताचो मान, ताची पदवी, ताची गिरेस्तकाय, ताका मेळ्ळा ते सगळे इनाम. म्हाका सगळें मेळ्ळें तें म्हजें इनाम. बाबू न्हू, ही व्हडली डिस्कवरी न्हू. ही माती आनी गोबोर, ही माती आनी गोबोर. हे सगळें हांगासर सोडून आमी कितें जाय? कितें खंय वचूंक जाय? वचूंक जाय स्वर्गार. आनी सगळें आमी एकठांय केलां तें आमकां कित्याकूच उपकारचें ना, कित्याकूच उपकारचें ना. देखून पयली वस्त आमच्या मनान गोड दवरुया, ती म्हणल्यार आमच्यांनी हे हेरोद राजा भाशेन जावं येता. कोणा भाशेन? हेरोद राजा भाशेन जेजूक मारूं येता. दुसरें, हे फुडाऱ्या भाशेन जावं येता, इनडिफरन्स. तिसरें, आमच्यांनी जावं येता कोणा भाशेन? कोणा भाशेन? ह्या विद्वाना भाशेन. आनी विद्वाना भाशेन जावन आमचें सगळें ताका समर्पण करूं येता. विद्वानांनी 3 भाशेची दानां दिली आनी आपली ओपणी केली. पयलें कितें भेटयलें ताणें? भांगर. कित्याक? आ? यू आर किंग ऑफ किंग. तुजे सारको आनी राजा ना. जे राजान आमकां घे. ते चोरान कितें म्हणलें? एकटे चोरान कितें म्हणलें? तूं स्वर्गार वेताय तेन्ना, तूं स्वर्गार वेताय तेन्ना म्हजोय उडगास कर. पावणू, जें सगळें देवाक भेटय. दुसरें कितें भेटयलें ताणें? दूब. कित्याक? कित्याक? तूं तूं देव, यू आर गॉड, यू आर लिव्हिंग गॉड. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68. साहेबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतले हांव? साहेबा, कोणाशी म्हूण वेतले हांव? तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. यू आर सन ऑफ लिव्हिंग गॉड. आनी तिसरी वस्त कितें भेटयली ताणें? कित्याक? कित्याक? तूं मनीस, तूं मरतलोय कोणा खातीर? कोणा खातीर? आमचे खातीर. गंवाचो कोणो तो दोतोरे पडना आनी तो कुसना जाल्यार ताका पोतून पीक जायना. बट बाबा न्हू, जशी जुवांची शुभोतमान सांगता, जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10, चोर येता चोरूंक, नाडूंक आनी सगळो इबाड करूंक. पूण हांव आयलां तुमकां, हांव आयलां तुमकां सुभां जिवीत दिवंक. बट बाबा न्हू, आयज हे नायट विजीट सोंपयतना आमच्या भावान मागणून 2 वस्तू सांगल्यात. पयलें देवा उतर. पयलें देवा उतर. आयज निश्चय करुया. देवा उतर मानून घेवंक, तें वाचूंक. आनी 2023 हे वर्स सोंपता म्हळ्यार बायबल मातशें कितें करपाक, मातशें तेजी धूल बसला तो मातशें हांफोडपाक. पयलो निश्चय करुया. देव कोण तो जाणा जातली जाल्यार बायबलांतलो आसा तो मातशें धूल कितें जावपाक जायो? पोतून पोतून उस्तिपा जायो. हांव नको जायत पाट उडगास करता. हांव कांय वर्सां फाटीं जायत्या लोकांनी बायबल उक्ती केले. मे बी 16-17 years बॅक. आनीक जाय जाणां सांगताले एकामेकाक कितें उस्तें करूंक, उक्तें करूंक बायबल. आनी कित्याक उक्तें करताले जाणा? कितें सोदूंक? कितें सोदूंक? केस सोदूंक. कोण खंय एक भुरगो मेलो आनी तो भुरगो मेलो आनी ताचे केस खंय सगळे कितून गेले? बायबलान गेले. आनी तेका लागून लोक कितें सोदतात? केस सोदूंक कितें सोदतात? बायबल उक्तें करतात. आनी म्हाका 2 मेळ्ळे, म्हाका 3 मेळ्ळे, कोणाक 4 मेळ्ळे. केस सोदूंक न्हू. बायबल ह्या वर्सा उक्तें करुया, जिवीत सोदूंक. कितें सोदूंक? जिविताची उतर तें. जिविताची उतर तें. आनी दुसरी वर्स आमच्या भावान पोतून आमकां उडगास केला तो म्हणल्यार आमचें मागणें.
a personal relationship with God. भावनो हे मागणेतून ना ख्रिस्ती जिवितान काय ना, ख्रिस्ती जिवितान काय ना, बेश्टी आयदनां बडबड करीत आसा आमी. फुडें मागण्या वरवीं देवाचें संबंदान वाडूंक, मागण्या वरवीं एकामेकाच्या संबंदान वाडूंक, आनी मागण्या वरवीं हो देव आमचे मदें जियेता ताका बुजूंक आमकां शिकय म्हूण हे मिसान मागुया. उबी रावया. आनी वेळार आमचे हात जोडुया. प्लीज जॉइन युअर हँड्स. हांव जाणां दोळे बंद जातले पूण तोंड उक्तें करुया आनी व्हडल्यान आमचो भावात उच्चार म्हणुया. सत म्हणटा देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या पुता आमच्या सुमियाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरवी समोलो, आंकवार मरिताय जल्मलो, पोंस लेका ताणें कोस सुसले, ताका क्रुसार चुडलो, तो मेलो आनी ताका नकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार ह्या बाबाच्या उजव्यान बसलाय, जिवितां जिव्या मेल्यांची मजबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी एकूच देवाक सोरपटूंक, एकूच देवाक बुजूंक, एकूच देवा वरवीं जिवूंक आमकां आशिर्वाद दी म्हूण ही कांय मागणी सर्वेस्परा देवा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलेलो पोरचेक आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी जिविताचे तेकींतल्यान सुम्या जेजू सोशी हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी सुम्या जेजूचे शिकवणे प्रमाणे चलून दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक बरे नमुने ते जावूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सोम्या जेजूची वळख ना तांचे पासत मागुया. जायते आमचे भावा भयणाक जेजूची खबर वळख ना. उदेंतीच्या विद्वानाक नोकेत्रा उदेशी बालका जेजूची वळख मेळ्ळी आनी तांणी ताका नमस्कार केलो. सुम्या जेजूची सारकी वळख ना वो जेजू सोडवणदार म्हूण मानिनात तांकां जेजूची खरी वळख फावो जावंक बापाचो आदार मागुया. आमचे पासत मागुया.
आमी हेरोद आनी धोर्मीक फुडाऱ्यां सारकी सुम्या जेजूक नाकारपाची वागणूक सोडून दिवन जेजू देवाचो पूत आनी सोडवणदार म्हूण वळखून घेवन सगळ्या मनशां आनी वस्तू परस ताचो मोग करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. उगीच राहून तुजेच खातीर माग, तुज्या कुटुंबा खातीर माग, पिडेंत आसलें खातीर माग. ह्या वर्साक देवीक संबंदान वाडूंक, देवाची उतर म्हज्या पावलांक उजवाड करूंक दिवंक म्हाका बळ दी दुनिया. दुनिया ह्या वेळार उबारता जी जाय ते संवसाराची भावना आमचे खातीर मागतात. आयचे दिसाक हे नायट विजील घडोवन हाडूंक जे भावांनी भयणींनी आदार दिला, हे गांवचे खातीर मागता. हे गांवांत शांती संस्कार भुरग्यांक तरणाट्यांक जाणट्यांक पिडेन आसल्या परदेसां आसल्या राख आनी सांबाळ. तुजो जियेता रासूर चलयता ससनांच्या ससनाक. आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गीत घेवया. देणी आमची C14 पेज नंबर 34. म्हज्या मोगाळ भुरग्यानो तरणाट्यानो बाबडीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके भोवी सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगाळ बापा, आयज आमी तुका बेडू भांगार दुबान गोंदरूस घेवन येवंक ना. बोगोर गोवाचो आनी दाकाचो रोस हे देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखून घेता. ताच्या बलिदानाक करतना ताका आमच्या आत्मीक पसनाक आमी घेता. तूं तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्याची हृदयाल दिसकाल आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नावी. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काळे आनी सोरता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसाक तुवें जेजू वरवीं तुज्या स्तुडवणेची चांचणी घेवचून उगडापे केले आनी तो सगळ्या पोरसाचो उसवाड म्हूण दाखयले. ओरोन पूत तुजो आमच्या विनाची सैमान दिश्टी पडलो. ताचे अमरपण पोसडले आनी ताणें आमच्या सैमान नवें केलें. देखून आतां देवतां बरोबर आनी सर्गीच्या दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेची कीर्तन निरंतरी गायता. बाबा खरोच पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेध क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश मरण सुचुंगेचे आदी ताणें म्हणून घेतलो. तुका आदीन वसून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सुमेज घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज, नवे आनी सासणीक कोराचे रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमची पासत आनी सुमेज मनशे पासत तें रावतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. Good for good to ya. Sunya Jesu ami tokado ani ekatite dieta in this body the way bobani so ami tujhe बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडूंची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता. आनी जेजूची कुणें रगत शिंवतले आमां मेस्तां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी पृथ्वीर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबणची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची एमिसान वांटो घेतल्यांची भुरग्यांची तरणाट्यांची जाणट्यांची पिडेन एकसुरी वाटसुरी सांडलेल्यांक राख आनी सांबाळूंक मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती
बागेवन झुजे तिचे पोती बरो बागेवन दुर्मतान सूर काडयो का मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं. जेजू वरवीं त्याची झूज सांगता त्याची सुता पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. बाबडीनो मागणें म्हळ्यार सगळें देवाच्या हातान घालप. मागणें म्हळ्यार देवाक पळोवप देवा बरोबर जिवप. हें देणे आमकां फावो कर म्हूण जेजू शिकयलें मागणें आमचे खातीर आनी आख्ख्या संवसारा खातीर. हो जेजू संवसाराचो उजवाड सगळ्यांक तो मेळूं. जे घरांनी काळोख पडला थंय जे मनांनी काळजांनी सगळी घाण गुठ्ठाण गार्बेज आसा थंय देवा तुजो उजवाड फांकय म्हूण आनी सगळ्या पिडेवंतांक त्याच देवाक उबारून म्हणया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमची सुगऱ्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सुंडराज क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकताव. तर आमकां जीवदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दवरमुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पण जी पौसुबीच्या बाबा तुजी दिसकार तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दिया तूं तुका एकवटान सांबाळ. सो जियेता राजवत चलयता सासण्याच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हो तो चिवदी बाबातान ताका शेवतली आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगा वांटो D32 पेज नंबर 64.
जेजू विधवानाने मेळ्ळो आनी ते खुशाल जाले. सोरपोट पडून ताणें ताका नमस्कार केलो. तो स्वर्ग आनी संवसार दोनी आमच्या काळजान आसा. थोडोच वेळ उगीच रावन ताका आमी दिनवासुया. सुमी मोसो गोळी कांयच म्हाका आवडेना. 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 प्रार्थुया. जेजूच्या आमच्या भोव मोगाळ बापा, विद्वाना पोरी आयज आमी जेजूक बाळकाक सुंबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना. तुरीची व्यभावांतल्यान त्या जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान वळखिला. ताका आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमचे काळजांत ताका भेटयल्यात. तेच परी जिविताच्या सगळ्या घडीतांनी आमच्या बाबाची नदर जेजूची आसूं. मोगान ताचो पाडलाव करूंक जेजूची वाट आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणाकूय दाखोवंक शेगी एक दीस सगळीं सर्गां ताच्या पोसड्यांत सुखी जावं म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वीस पोर तुमचे सवय आसूं. सोर्बे देव बाप पुतान पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया H5 ए आत भावार्थ्यांनो पेज नंबर 108.